आमोपप्या काती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले तुम्ही तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जिसो. भगवंती मरिये देवाचे माय आमोपप्या काती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले तुम्ही तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जिसो. भगवंती मरिये देवाचे माय आमोपप्या काती विनंती कर आता आणि नमान मरिये कृपेन भरले तुम्ही तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जिसो. भगवंती मरिये देवाचे माय आमोपप्या काती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले तुम्ही तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जिसो. भगवंती मरिये देवाचे माय आमोपप्या काती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले तुम्ही तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जिसो. भगवंती मरिये देवाचे माय आमोपप्या काती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. तशी सता हे म्हज्या जेजू आमची पदकां आमकां बक्षी एमकडाच्या वचनांतल्या आमकां निवार समेस्त आत्म्याक सडको तुजी काकुळीची अधिक गरज सरकार वनपावय. दुसरो मिस्त सुमीचे सर्गा सडा. आमचे बाप्पा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज संपत, तुझी कुशी सर्गा सदा तशी संसारांचा. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळले पडोवन दिव नाका पूण वायटांतल्या आमकां निवारा. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले तुझे संगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. जशी आधी तशी सता आणि सदा सर्वदा आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी एमकडेच्या वचनांतल्या आमकां निवार समेस्त आत्म्याक सडको तुजी काकुळटीची अधिक गरज असल्या सरकार वनपावय. तिसरो मिस्त पवित्र आत्मो अवकार मरेचेर आनी अपोस्तलांचेर देऊन ताव. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां तुझी कुशी सरकार सदा तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस
आणि आमकां ताळणें पडून दिनाका पूण वायटांत आमकां निवार आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जिसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमकां पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जिसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमकां पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जिसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमकां पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जिसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमकां पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जिसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमकां पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जिसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमकां पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जिसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमकां पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जिसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमकां पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जिसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमकां पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जिसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमकां पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. महिमा बाबाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसे आधी तसे सदा आणि सदा सर्वदा आमेन. हे म्हज्या जिसू आमचे पातकां आमकां बक्षी गडच्या जगल्या आमकां निवार समे सत्म्या सरकोन तुजी काकुळतीची आदी गरजल्या सरकार वरपावय. सौतो मिस्तर अवकार मरिये कुयात में समय सरकार घेतात. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज संपाय तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारात जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आमकां शिता तशें आमची बातकां बोगूस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जिसो. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्याक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जिसो. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्याक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जिसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्याक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जिसो. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्याक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जिसो. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्याक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जिसो. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्याक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आणि सदैव पोळ तुझे कुशीचे जेसू भगवंते मरी देवाची मे आम्हा पापिया काते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमितेचे संगाता स्त्रिया भीत तू सदैव आणि सदैव पोळ तुझे कुशीचे जेसू भगवंते मरी देवाची मे आम्हा पापिया काते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमितेचे संगाता स्त्रिया भीत तू सदैव आणि सदैव पोळ तुझे कुशीचे जेसू भगवंते मरी देवाची मे आम्हा पापिया काते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमितेचे संगाता स्त्रिया भीत तू सदैव आणि सदैव पोळ तुझे कुशीचे जेसू भगवंती मरी देवाची मे आम्हा पापिया काते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जशी आधी तशी सता आणि सर्वता आमेन. ये मुझ्या जिसू आमचे पातका आमका बक्षी एम कडाच्या उच्चांद्या निवार समेत त्या सडक तुझी काक पडतीची आधी गरज सरकारवर पावय. पांचवो मेस्तर अंकुर मध्ये सगळा संसाराची राणी म्हण गुरुवार करतात. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज संकाई तुझी खुशी सरकार सता तशी संसारात जाव. आमचो रिस्पतो ग्राह संकादी आणि मी आमचे सुकलेल्या बक्षिता जशी आमची पातका गौस आणि उमका ताणे पडून दी नका पण वाईटांतल्या आमका निवार आमेन. नमन मरिये कृपे भरले सुमी तुझे संगता स्त्रिया तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या खुशीची जिसू. भगवंती मरिया वच्छमय अमुवप्या काती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रिया तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या खुशीची जिसू. भगवंती मरिया वच्छमय अमुवप्या काती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रिया तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या खुशीची जिसू. भगवंती मरिया वच्छमय अमुवप्या काती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रिया तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या खुशीची जिसू. भगवंती मरिया वच्छमय अमुवप्या काती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रिया तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या खुशीची जिसू. भगवंती मरिया वच्छमय अमुवप्या काती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रिया तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या खुशीची जिसू. भगवंती मरिया वच्छमय अमुवप्या काती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रिया तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या खुशीची जिसू. भगवंती मरिया वच्छमय अमुवप्या काती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रिया तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या खुशीची जिसू. अमुवप्या काती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रिया तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या खुशीची जिसू. भगवंती मरिया वच्छमय अमुवप्या काती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगता स्त्रिया तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या खुशीची जिसू. भगवंती मरिया वच्छमय अमुवप्या काती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. महिमा बाबा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या दशे सुसुता सुद्धा सदा आमेन. ये मोच्या जिसू आमची पातका आमका बक्षी ये कोडाच्या उच्चांतले आमका निवार सोमेस्तत्म्या सडकन तुझी काकुळडीची आदिगर्स आसल्या सरगार पाय. नमांडणी काकुलतीची पुण्यमय नमन आमच्या जीवा अमृत भरोशा तुका आम्ही मरता आम्ही परदेशी वेची बाळका या दुःखाच्या कोणात असता आस्कार उसका सोड
आमी तुका रुदान करता तर तूं आमचे शिकय ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या प्रदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फोड दिसूक आमकां दाखय ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलम्या उपकारी मरिये भाग्यवंती देवाची माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्तच्या बसण्याक आमी भोवजोवचे खाते सोम्या काकुळतामची कर सुम्या काकुळतमची कर क्रिस्ता काकुळतामची कर काकुळतमची कर सोम्या काकुळतामची कर सुम्या काकुळतमची कर क्रिस्ता आयकमका क्रिस्ता ऐकमका क्रिस्त दयेन आयकमका क्रिस्त दयेन ऐकमका सर्गींच्या देव बाबा देवा पुता संसाराच्या तारुका चिकन देवा पवित्रत्म्या Santissima Trindade Casteva, काकुलदाम चिकन भाग्यवंती मुरिये आम्हा पासून विनंती कर भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासून विनंती कर भाग्यवंती अंकुवारीचे अंकुवारी आम्हा पासून विनंती कर क्रिस्ताचे माये आम्हा पासून विनंती कर पवित्र सभेचे माये आम्हा पासून विनंती कर काकुळतीचे माये आम्हा पासून विनंती कर देव कृपेचे माये आम्हा पासून विनंती कर परवशाचे माये आम्हा पासून विनंती कर भोवनी तडी माये आम्हा पासून विनंती कर भोवनी स्कळवंती माये आम्हा पासून विनंती कर खतनातले माये आम्हा पासून विनंती कर आपूट माये आम्हा पासून विनंती कर मोगा पात्र माये आम्हा पासून विनंती कर विचित्र माये आम्हा पासून विनंती कर सुबोधिनी माये आम्हा पासून विनंती कर रसनाराचे माये आम्हा पासून विनंती कर सर्वोंदाराचे माये आम्हा पासून विनंती कर भौषणी अंकुवारी आम्हा पासून विनंती कर मानापात अंकुवारी आम्हा पासून विनंती कर परगटू फावसले अंकुवारी आम्हा पासून विनंती कर परवेदार अंकुवारी आम्हा पासून विनंती कर दयाळे अंकुवारी आम्हा पासून विनंती कर विश्वासी अंकुवारी आम्हा पासून विनंती कर नीतीच्या आरस्या आम्हा पासून विनंती कर संघाच्या शियासना आम्हा पासून विनंती कर आमच्या संतोषाच्या काराना आम्हा पासून विनंती कर आत्मिक पलंगाना आम्हा पासून विनंती कर मान फावसल्या पलंगाना आम्हा पासून विनंती कर भक्तीच्या परिमित पलंगाना आम्हा पासून विनंती कर गुप्त गुलोबा आम्हा पासून विनंती कर दाविदाच्या बुरसा आम्हा पासून विनंती कर गाडयाच्या बुरसा आम्हा पासून विनंती कर सुवानेच्या मंदिरा आम्हा पासून विनंती कर सोल्यांच्या अर्का आम्हा पासून विनंती कर सर्गींच्या दरवट्या आम्हा पासून विनंती कर फांत्या फराचे नेकेत्रा आम्हा पासून विनंती कर पिडेस्तांचे भलायके आम्हा पासून विनंती कर पाटक्यांच्या आसऱ्या आम्हा पासून विनंती कर ताळांतरकरांचे शेकाये आम्हा पासून विनंती कर दुखिस्तांचे भुसवणे आम्हा पासून विनंती कर क्रिस्तावाच्या आरारा आम्हा पासून विनंती कर भडव्यांचे राणी आम्हा पासून विनंती कर पातेरकांचे राणी आम्हा पासून विनंती कर प्रवादींचे राणी आम्हा पासून विनंती कर अपोस्तांचे राणी आम्हा पासून विनंती कर मार्तिरांचे राणी आम्हा पासून विनंती कर कन्फेसरांचे राणी आम्हा पासून विनंती कर अंकुवारीचे राणी आम्हा पासून विनंती कर समेस्त भक्तांचे राणी आम्हा पासून विनंती कर सैंबाच्या कथावेन गरबे संभवले राणी आम्हा पासून विनंती कर सर्गिंग घेतले राणी आम्हा पासून विनंती कर पवित्र सारीचे राणी आम्हा पासून विनंती कर कुटुंबाचे राणी आम्हा पासून विनंती कर समाधानाचे राणी आम्हा पासून विनंती कर देवाचे शेडे संसाराचे पाप करतले बगो समकाय येसुमिया देवाचे शेडे संसाराचे पाप करतले दये नायकमकाय येसुमिया देवाचे शेडे संसाराचे पाप करतले काकुळतमची कर तुझ्या आसपासचे काल हे देवाच्या वाग्यवाणी आम्ही येतो आमच्या कष्टान आमच्या मागणेचो परवा करिनाका पूण समेत विघ्नांतले आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंकुवारी भाग्यवंती देवाचे माये हांव पसत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी भोवजोवचे खातीर प्रार्थुया हे देवा तुझे एकल्या सुतान आपले जिने मरणाची जीवन पेटवली ससनाच्या बच्चाची नाम आमकां अजून दवरला भगवंता उकार बरेचे पवित्र सरीचे मिस्तेर आमी निहाळतना तांत वाट पिलस आमी पटलाव करिसो आनी तातूंत बसयले अभिषेक कर म्हूण तुझे लागी परता त्या क्रिस्त आमच्या सुम्यारी बरी वार्ता आमेन
बगीन कुसचे कुरवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सकाळची भेटवणी येशूच्या दैवी काळजा आयच्या दिसाची सर्वची मागणी कमानी कष्ट आमच्या पतकांच्या परीक्षणापासून आणि अल्तारीच्या बोपोवी सक्रामेता तुवें सकल नासतना भेटोवच्या सोमेस ती हृदयापासून बागे ओतांकार मरेच्या कथा विकाळजा मरिफात हांव तुका भेटयता. प्रत्येक सांग मागण्याच्या पोस्तलदीच्या हृदयापासून आणि पाप सैबान ह्या म्हयन्याक दाखोवन दिल्ल्या हृदयापासून हे सर हांव तुका भेटयता. सर तुजे पासून हे जेजूच्या पवित्र काळजा ही जेजूच्या देव काळजा तुजे रास येवं. आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्यांक आनी बऱ्या करण्याक लागून आसची शिक्षा माफी सोडोवंक हांव खुशी व्हरता. सुम्या जेजू तुजे भोवदैवी काळजाचे ससायेन राख आमच्या भोवभाग्यवंत पाप सायबाक जातू ताका उसवाड घटाय आनी बुसावोन. म्हज्या देवा तुज्या सायबा हांव तुज्या पांयां पडटा हांव तुका अर्गा दिता अंतस्करणी नमस्कार करता. व्हड तुजो उपकार मानता कित्याक तुवें म्हाका रचलो म्हूण निस्क्रिस्तांव केलो म्हूण आज पर्यंत सांबाळलो म्हूण जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दी सायबा. म्हजो मोव म्हजी गोड तुज्या हातान दिता. म्हजी चिंतना म्हजे सप म्हज्या आयच्या दिसाचे कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पिता. तुज्या व्हडा मनाक आनी म्हज्या पातकांच्या परीक्षणाक म्हज्या जेजू तुज्या कुर्साच्या कश्टांच्या आनी मरणाच्या पुण्यापासून बक्षी म्हजी समेस पतकां म्हजी पातक्याची काकोल्त कर. देवा पवित्र आत्म्या दी सैबा तुजी करपा आजच्या दिसा पतकांत हांवें पडना जावच्या तुजे उपादे सांबाळो म्हजे कायदे पाळो म्हजी पतक्याची काकोल्त कर. म्हाका पतक्याक बक्षी. बावरताचे विधान सर्वेस्परा देवा तू एकच देव आनी एका देवाते एक जण बाप पूत आनी पवित्र आत्मा म्हूण हांव ती सतमंता. तुजो दैवीक पूत मनीस जालो आनी आमच्या पातका खातीर मेलो आनी जिव्यांचे आनी मेल्यांची मुसुबी ग्रोव घेतलो म्हूण हांव सतमंता. ही सता आनी कॅथोलीक पवित्र सभा शिकयता ती सता हांव सतमंता आनी विसारता. कित्याक तूं सस्नीक सता आनी सनवाय आनी तुवें ती उगडापी केल्यान तूं फटयनाय वा फटवून पडनाय. ह्या बाबतान जियोग आनी मरोवंक हांव खुशी व्हरता. आमेन. वरुषाचे विधान सर्वेस्परा देवा तुजे कृपेन सर म्हज्या पातकाचे बक्षाने आनी हेची नेव उपरांत सासणीक सुख सडटली म्हूण हांव बरवसता. कित्याक तूं सर पदवेदार विश्वासी दयाल आनी काकुदार आनी तुवें ते वाचयला ह्या बरवशान जियोग आनी मरोवंक हांव खुशी व्हरता. आमेन. मोगाचे विधान सर्वेस्परा देवा सर वस्तू प्रासड हांव तुजो मोग करता आनी तुजे पासत म्हज्या पेल्याचो हांव मोग करता. कित्याक तूं व्हरतो अपरिमीत आनी सर बरो आनी सर मोग तुका फावो. ह्या मोगान जियोग आनी मरोवंक हांव खुशी व्हरता. आमेन. दुखीचे विधान म्हज्या देवा सगळ्या म्हज्या काळजान सर म्हज्या पातकांची हांव दूख धरता आनी ती काटारता. कित्याक ताचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा म्हाका फाव जाली पूण चड करून तुका भोव बऱ्या आनी सर वस्तू प्रासड मोग फाव जाल्ल्या देवाक हांवें अपमान केलो. देखून तुजे कृपेच्या आदारान आनी मुखार पाता करिना म्हूण आनी पातकाचे समय सुकयतली म्हूण तिळणीच्यो करता. आमेन. वरीक समर्पण म्हजे आनी माये हांव म्हाका सगळोच तुका दिता आनी म्हजे भक्तीपण तुजे ते दाखोवच्याक आयच्या दिसा हांव तुका समर्पिता. म्हजे दोळे म्हजे कान म्हजे तोंड म्हजे काळीज आनी म्हाका सगळोच कांयच दवरनासतना देखून मुगाळी मरये हांव तुजी जाल्ल्या वरवीं राख आनी सांबाळ म्हाका तुजी आस्त आनी वस्त म्हणल्या बरी. आमोरी
सोम्यांच्या बडव्यांमध्ये एक बरी कबार हाडली आणि पवित्रात्म्यावरवी बेसले नामांमध्ये एक उत्पेन बरलेस मी तुझे सांगाता स्त्री भितर तू सदैव आणि सदैव फौजी कुशीचे जिसो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे कले आमेन. आपले सोम्यांची साकन तुझ्या शब्द परमाने मुझे ते सांग. नामांमध्ये एक उत्पेन बरलेस मी तुझे सांगाता स्त्री भितर तू सदैव आणि सदैव फौजी कुशीचे जिसो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे कले आमेन. आणि देवाचा पूत मनीसालो आणि आमच्या मध्ये जियलो. नामांमध्ये एक उत्पेन बरलेस मी तुझे सांगाता स्त्री भितर तू सदैव आणि सदैव फौजी कुशीचे जिसो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे कले आमेन. भगवंती देवाचे मे अमपसर विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावजावचे खातीर प्रार्थुया ई सोम्या बडव्यान बरी कबार दिल्यावरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापान घेतले आमी जन जाल्या ताच्या कश्टांनी कुर्सावरी जिवनपणाच्या नदाक आमी पावशे तुझी कृपा आमकांतच करण्यानी वक्त म्हण मागता तेच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बाप्पा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी सता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बाप्पा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी सता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बाप्पा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी सदा आणि सदा सर्वदा आमेन. देवगल्या पडव्या मुझे रखण्या सर्गीची दयेन मका दिला तुझे तबे मुझ मोतुस वडाय मका राख संभाल निसलय आमेन. सुस्न शोधी सुविशोधी तंकाई सोम्या आणि रक्त प्रकाशाचे फकदी समाधानान ते विषय घेवदीत आमेन. मोगचनो आज आमी फातिमा मायेची देव प्रजा आमचो एकवट पासरून दीर्घ समुदाय संभ्रमूंक एक कुटुंब जावन वर्त्या संतोषान संगता जमल्या. आयची देवस्तुती संवसाराचे पाकडतेले शिळयेक ओळखून ताची वळख हेरांक दिव तशेंच कालतेपण आनी विधेयपण ताका साक्षांव जीवन आमचो समुदाय बांदूंक आपयता. आमचो देव समुदायांची येता. बाप पूत पवित्रत्मो हांचो एक ल्हान समुदाय. मोग एकवट सेवा विधेयपण विश्वास बरो संबंध आनी साडावळ ह्या त्रिएक देवाच्या समुदायान दराळ मापान आसा. देखून ताची भुरगीं जाल्या आमकांय तेच बरी जीव आपयता. आमच्या समुदायान ती एक देवाच्या समुदायांत असलेले शेगून रुता करून एकामेकाच्या जिवितान सुटका आनी संतोष हाडचे तसले संदेश जावन एक देखी बरीत फिरगस कुटुंब बांदून हाडूंक जाय असो आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया. प्रवेश गीत गावच्याक उबी रावया. जाऊन बापा येताय जाल्या तुझी विचित्रताने
आनी आता दिनवाशी काळजान गितां गाता सर्गी जीवनाक वांटो आमी घेता कुटुंब आमचे तुज्या मोगान सदांच तूं बरो बाबा तुजे कृपेन संगी भेटयता वर्गा बलिदान स्वीकार तूं कर मागता विश्वासान कुटुंब आमचे तुज्या मोगान सदांच तूं बरो बाबा तुजे कृपेन संगी भेटयता वर्गा बलिदान स्वीकार तूं कर मागता विश्वासान स्नानांत आमकां जिवीत दिलाय तुजी भुरगीं जावन आमकां केल्याय क्रिस्ता मोगान आमकां सोडवून दिलाय सर्गीच्या राजाची गजी केल्याय कुटुंब आमचे तुज्या मोगान सदांच तूं बरो बाबा तुजे कृपेन संगी मेळयता वर्गा बलिदान स्वीकार तूं कर मागता विश्वासान मोगचेनो आयच्या दिसा समुदायाचो दिवस आचरण करच्या ह्या पकी संदर्भार आमचे सगळे आसात प्रधान याजक जावन आयचे पवित्र बलिदान भेटोवच्याक आमच्या कासरगोड वार्ड्याचे विगारवार भोवमनादीक स्टॅनी पिरेर बाप तांकां सगळ्या फिरगज कुटुंबाच्या नांवी मोगाचो स्वागत मागता आयच्या ह्या बलिदाना वेळार देवान केल्या सर उपकारांक अर्गां दितात डेनिस मोंतेरो सांत आंतोन वडो रेंझेल निहान डिसोजा सालोरेस वडो पयलो जल्म दिवस आचरण करच्या संदर्भी सुनील आनी केनिटा डिसोजा सांजुचे वडो आल्बर्ट डिसोजा बेंगलोर तांचे सगळे देवाक आमी अर्गां दिवया सर्व तांच्या ते सवाम सुद्दां आमी मागया तशेंच प्रतीक जावन विद्या डिसोजा सांजुचे वडो हेच्या ते सवां खातीर आमी मागया आज एक कुटुंब जावन आमी संगता मेळ्ळ्या आसता सगळ्या फिरगज कुटुंबाच्या सर्व ते सवां पासत ह्या बलिदाना वेळार आमी मागया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा समोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सव्वी आसूं मोगाच्या भाव भयणीनो मी आपदा फिरगस एक कुटुंब जावन हांगासर जमल्या आनी आजच्या दिसाचो म्हत्व कितें प्रशस्त कितें म्हणलें प्रस्तावनांत तशेंच बाप एडविनान तांचो परत ह्या विशयान आयच्या दिसा विशांत थोड्यो संगती तुमचे समोर दवरल्यो आनी तशेंच प्रवेश गीत सगळें आमी कित्या खातीर हांगासर आसाव कुटुंब एक जावन सांगाता मेळ्ळें हांव कित्या खातीर सांगाता मेळ्ळें म्हणलें त्या चरणांनी विवरण दिलां आनी हें सगळें आमी नियाळ्ळें आज सगळो दीस भविश्या ह्या संगती विशयान आमी नियाळूंक खूब फुडें सरल्या सम्यान आमकां सांगाता हाडला देखून आमी सम्याच्या नांवान आमी सांगाता येवचे सम्याच्या नांवान सांगाता जियेवचे आनी सम्याक साक्ष दिवची पर्जा समुदाय आमी जावन आसा येदोळ पर्यंत सरस्परान आमकां सांबाळ वेल्ल्या खातीर ताका आमी अर्गां दिता आसतना आयच्या पयल्या वाचपांत सामुएलाक देव आपयता आनी तो म्हणटा उलय सम्या आयकता तुजो साको तूं उलय हांव आयकता देखून आमी हांगासर आयल्या सम्यान तूं उलय आमी आयकूंक तयार जाल्या आनी ताच्या उपरांत कीर्तन आमकां म्हणटा आपले तुजी खुशी करूंक हांव आयला देखून समुदाय बांदचे वावरांत म्हजी जबाबदारी कितें म्हळ्यार समजोवंक हांव आयलां अशें म्हणून आमी समजूं येता अशें मुखार आमी वता आसतना जुवांव जवान जेजू अपोस्तलांक सुरविल्ल्या अपोस्तलांक सांगता येया
आनी पळया म्हजे सांगाता रावा आनी ताचे सांगाता रावले मनीस सादे मनीस आपोस्तल जावन बदलले देखून आमकां रियेकल्याक सगळ्या सांगाता रावूंक आपोवण आसा आनी जावन आसा सुत्रां आमचो समुदाय बळवंत करच्या दिशेन आमकां गरज आसची ती पवित्र पुस्तकांत आमकां लाभलेली ही आमी नियाळतना सर्वेस्पराक आमी अर्गां दिवया आमच्या समुदायाचेर ताणें बेसमां वतल्या खातीर आनी समाजाच्या खुशी प्रमाणे आमचे समुदाय बळवंत करच्यान आमचो वावर आमची जबाबदारी करूंक आमी फुडें सरया ह्या पवित्र बलिदानान भाग घेवंक आमकां आयती करया हांव पातकी सपदवेदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो मन चिंतून तोंडान सारून वायट धरून हो म्हजो बौड अपराध ह्या बसत सदांच संकार मरे सगळ्या दिवता आनी भक्ता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं सपदवेदा देव आमची काकूळट करूं आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सपवेदार आनी सस्नच्या देवा सर्ग आनी संवसारांतून चलयताय तुजे परजेची प्रार्थना दयेन आयकून घे आनी आमच्या काळात तुजी शांती आमकां फावो कर या आमी मागता आमच्या समयाच्या तुज्या पुता क्रिस्तांव वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नच्या सस्ना
सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतले वचप. देवाची सोळ्या पेट आसली त्या सरस्पराच्या मंदिरान सामुएल न्हिदोन आसलो. तेन्ना सरस्परान उलो केलो, सामुएल सामुएल. ताणें साप दिली, हांव हांगा आसा. आनी तो एलिशी जावलो आनी ताणें म्हणलें, हांव हांगा आसा, तुवें म्हाका आपयलोय. एली साप दिली, हांवें तुका आपोवंक ना, परतून न्हिदोंक बस. तो न्हिदोंक गेलो. परतून सरस्परान उलो केलो, सामुएल सामुएल. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें म्हणलें, हांव हांगा आसा, तुवें म्हाका आपयलोय. पूण ताणें साप दिली, म्हज्या पुता, हांवें तुका आपोवंक ना, परतून न्हिदोंक वच. तेदोल पर्यंत सामुएलाक सरस्पराची वळख नासली आनी सरस्परान आपले उतार ताका तेदोल पर्यंत करीत करूंक नासले. सरस्परान परतून तिसऱ्या फावटी सामुएलाक उलो केलो. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें म्हणलें, हांव हांगा आसा, तुवें म्हाका आपयलोय. सरस्पर भुरग्याक आपयता म्हूण तेन्ना एलीक समजलें. देखून ताणें सामुएलाक म्हणलें, न्हिदोंक बस आनी तो तुका परतून उलो करीत जाल्यार जाप दी. उलय सरस्परा, कित्याक तुजो सेवाक आयकता. सामुएल आपल्या जाग्यार न्हिदोंक गेलो. सरस्पर येवन ताचेशी उबो रावलो आनी आदले परी ताणें उलो केलो, सामुएल सामुएल. सामुएलान जाप दिली, उलय सरस्परा, तुजो सेवाक आयकता. सामुएल वाडलो आनी सरस्परा ताची सवय आसलो आनी ताचें एकच एक उतार निर्फळ जावंक ताणें दिलें ना. देवाचे उतार हे. देवाचे उडोकार. आपले तुझी कुशी करून हावेता सर्वेस्परा. आपले तुझी खुशी करो हावेता सर्वेस्परा. आशेवन सर्वेस्पराची वाट हांव पळयतालो. ताणें म्हजेर भगवंत दिश्टली, म्हज्या ओल्या कांदिले. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडांत घाला, आमच्या देवाचे कीर्तन ते. आपले तुझी खुशी करो हावेता सर्वेस्परा. यज्ञांनी भेटून येवं तुका नाता जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार बळयो तुवें मागोंक नाय. तेन्ना आपले हावेता मोले हांवें. आपले तुझी खुशी करो हावेता सर्वेस्परा. शास्त्राच्या ग्रंथ कवल्यान म्हजे विशीं सांगलेले आसा. देवा म्हज्या तुजी खुशी करूंक म्हाका संतोष. तुजे धर्मशास्त्र म्हज्या अंतस्करणांत रोंबून आसा. आपले तुझी खुशी करो हावेता सर्वेस्परा. तुजे सर्वणींचे बरी कोबार मोठे सभेंत हांवें परगट केल्या. म्हजें तोंड हांव तापोवन दवरचोना. हे तूं बरसनाय सर्वेस्परा. आपले तुझी खुशी करो हावेता सर्वे
साम पावलोन खोरींधरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वसाप. भावा भयणीनो, कूड व्यभिचारा पासत न्हय, ती सोम्या पासत आनी सोमी कुडी पासत. देवान सोम्याक मात्र मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो न्हय, बगार आमकांय तो आपले सक्तेन उठयतलो. तुमच्यो कुडी क्रिस्ताचे सांदे म्हूण तुमी नेणात की? पूण कोण सोम्याक एकवटा तो ताचे संगी एक आत्मो जाता. तर व्यभिचारांतल्यान पळापळ घेया. मनीस आधारता ते हर एक पाताक ताचे कुडी भायर तो करता, पूण व्यभिचाराचे पाताक आपलेच कुडी विरोध तो करता. तुमच्यो कुडी पवित्रत्वाची मंदिरां म्हूण तुमी नेणात की? तोच आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्हय. देवानच ताका एक देणे कसो आमकां दिला. तुमी तुमचीच आस्त न्हय, परते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्यान. देखून तुमचे कुडीन देवाक महिमा दिया. देवाचे उतार हे देवाचे उतार. Alleluia, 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 Alleluia. Diso ai so anandaso Alleluia, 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 Alleluia. सर्वे तुमचे सोबी आसूं. Doam परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. दुसऱ्या दिसा जो हांव आपल्या दोग शिशां सांगता नव्यान थंय उबो आसलो, तर ताणें जेजूक तेणेच्यान समकोन वेतना पळयलो आनी म्हळें, पळया देवाची शेळी. ही ताची उतरां आयकले दोग शिश्य जेजूचो पाटलाव करून गेले. जेजू फाटीं गेलो आनी ते आपणा फाटल्यान येताले ते पळोवन, तुमी कितें सोदतात म्हूण विचारी लागलो. राब्बी, तशें म्हळ्यार मेस्त्री, तूं खंय रावताय? म्हणाले ते, येया आनी पळया म्हणून जेजून तांकां सांगलें. ते गेले आनी तो खंय रावता ते तांणी पळयलें आनी त्या दिसा ते ताचे सांगाता रावले. जो आमच्या आयकोन जेजू फाटल्यान गेल्ल्या दोगांतलो एकलो सिमोन पेत्रुचो भाव आंद्रे, ताणें वचून पयले आपल्या काच्या भावाक सिमोन सोदून काडलो आनी मेसिया म्हळ्यार आमकां मेळ्ळ, तशें म्हळ्यार मागलोलो आमकां मेळ्ळो म्हूण ताका सांगलें. उपरांत तो सिमोनाक जेजूचो आपोवन हाडून आयलो. जेजून ताका पळयतच म्हळें, तुजो हांवचो पूत सिमोन, तुका ह्या फुडां केफस म्हणटले, तशें म्हळ्यार पेद्रू वा खळप. देवाचें उतर हे मोगाच्या मिया पदव फिरगस घरानो वेगार बपनो आनी फिरगस घरानो तुमकां पयले सुवातेर बगी समुदाय दीस मागता, मागीर फिरगस दीस मागता. ह्या वेळार थोडी चिंतना तुमचे समोर दवरूंक हांव कशी वता. अमोल म्हळें नांव तुमी आयकलां. अमोल म्हळें नांव आयकनातले भोवशे भारतांत कोणी आसना. हर एका राज्यांत, हर एका ग्रामांत म्हणलें बरी अमोल विशयान सगळ्यांक कळीच. अमोल ल्हान भुरग्यांक दिवच्या दुदा पिठ्यांत धਰਨ
अमूल चॉकलेटां, अमूल दूद, अमूल चीज, अमूल बटर, अमूल चॉकलेटां, अमूल आयस्क्रीम, ताची एक आनी दोन कितलीशी प्रॉडक्ट आसात. आतां हे अमूल म्हणटा आसतना अमूला विशयान जायरात दिना हांव, पूण हाचे फाटली एक ल्हानशी स्टोरी, एक काणी तुमचे समोर धरून खुशी वता. आतां आज अमूल 52,000 कोटी एका वर्साचे तांचे वहिवाट. 52,000 कोटी म्हणजे कितलो जाय पयसो, तितलो एका वर्सा 2022 एका वर्साचे वहिवाट तितलो. तशें म्हळ्यार तांचो वहिवाट कितलो, सगळ्या संवसारांत तांचे वस्तू रफ्त जातात. आतां हे कोण? आतां हे अमूल म्हळ्यार आनंद म्हणलो जागो आसा गुजरातांत. आनंद म्हणलो जागो, आनंद मिल्क युनियन लिमिटेड, AMUL अमूल अशें. आतां हे कोण म्हूण सांगल्यार सादे मनीस. तांच्या घरांनी भोवशा ते म्हशी चड आसले, देखून म्हशीचें दूद सळाव सुरू येता आरंभ जालें तशें. आतां दोनी गायेची दूद खाण घेता चिंता म्हाका कळना, पूण सुरवेर सादो लोक एक मोस खाण घेवन दीस काडचे ते कितें जातालें म्हणल्यार तांचें दूद दिवन खंय सरी दिता आसतना तांकां कांय बरेंपण जायना. तांकां कांय कॉस्ट प्रायज म्हणटा आमी, कितें कसलो आयवज मेळनात. ह्या वेळार थंयसर वर्गीस कुरियन म्हणलो एक व्यक्ती, ओरिजिनली तमिळनाडूचो तो गुजरातांत गेलो. डायरी इंजिनियरींग ताणें केल्लें, भोव विशेश जाणवायेचो मनीस. ताचे मुखांतर आनी थंयसर येदोळस आसले कॉपरेटीव सहकार संस्थे सांगता घेवन ताणें कितें केलें म्हण सांगल्यार ह्या सकळी एक म्हशीगी 2 म्हशीगी आसचे ल्हान दुर्बळे मनशांक सांगात हाडलें आनी तांकां एक संघटन केलें. स्वसहाय संघ आमी म्हणटा. तुमकां हांगासर सडावतो स्त्रियो एक आनी एका स्वसहाय संघटन आसात, जावं CODBची जावं सरकाराची या खंयची. अशें आसतना ह्या संघटना मुखार तांणी एकठांय केलें आनी ही सकट संघटना मेळोवन तांणी हे अमूल आनंद मिल्क युनियन लिमिटेड हे आरंभ केलें. वा येदोळस आसले ते सहकार संघटन ते बळवंत केलें आनी तांणी दूद खाण घेवन प्रोडक्शन स्टार्ट केलें. अशें दुदाचो पिठो, दूदस, त्या उपरांत आनी सक्कळी कांय 100 तांचे प्रोडक्ट्स आसात सगळ्यांनी. आतां अशें हें कांय व्हड एक अंबानी तसले व्हडल्या एका ग्रेट मनशांनी केल्लें न्ही, साद्या मनशांनी सांगता येवन एक एकले आसले एक एकलीन कहीं तांचे जिविताची आवधी जाल्यान मरोन वेती. पूण आज अमूल म्हणलें उरलां साद्या मनशांनी एक एक मोस एक एक गाय काडून आसलेल्या साद्या मनशांनी सांगता मेळून केल्लें व्हड योजन. आनी ह्या खातीर ह्या एका योजना वरवीं कितलीय संघटना दुदा विशयान निमतान धरल्यार कर्नाटकांत नंदिनी आसा, हांगासर भोवशा मिल्मा आनी कितें आनी हरी एक राजन आसा अशें प्रेरण तांणी घेतलें. आनी अशें सक्कड सादेत्त मनीस कांय व्हड ग्रेस्त मनशांनी गाय पोसचे गोरवां पोसचे पुरा. अशें म्हणटा आसतना हांगासर आमकां एक लिस्ट हांव शिकोवंक आसचें. साद्या मनशांक येदो व्हडल्या 2,000 कोटी वहिवाट करची कंपनी आरंभ करूंक जाताले. ताचे सांगात इतल्या कुटुंबांचें बरें भलें आनी इतल्या एका ताचे वरवीं कितलेशे हजारो लोकांक काम, कितलेशे उत्पत्ती सगळ्या देशा खातीर अशें करूंक जाता जाल्यार देवाच्या नांवान सांगत आमच्या परचें कितें करूंक जायना. हे आमकां आमचे मुखार आसा एक भोव गरजेचे सवाल आनी हाका आमी जाप दिवून आयल्या. आतां आमी आमच्या समुदायाचे विशीं दिश्ट गेली जाल्यार समुदायाचो दीस समुदाय म्हणटा फिरगज आमची मांडावळ कशी कुटुंबां सांगता येवन वाडे जातात, वाडे जावन फिरगज जाता, फिरगज सांगता दियेसी जाता, दियेसी सांगता येवन पवित्र जाता. ही एक भोव अपुरबायेची मांडावळ. असली मांडावळ आमी ही मांडावळ पळोवन मस्सन खुशी पावतात. असली मांडावळ आमच्या धर्मांत ही आसा जाय म्हणून मस्सन आश येतात, पूण तशें तांकां करूंक जायना. आमी मँगलोर आसता आसतना कोडयाळ आसता आसतना थंय भुरग्यांची कॅम्पां आनी एक नातले एक एक्टिविटी चलता आसतना आमच्या इस्कॉलान शिकोवनची ಶಿಕ್ಷಕ ಸಂಗತಲಿ ಹಿಂದೂ ಶಿಕ್ಷಕ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಎಂಥ ಒಂದು ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಅಲ್ಲ. ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳಿಗೆಲ್ಲ ನೀವು ಕರೀತೀರಿ, ಕ್ಯಾಂಪ್ಸ್ ನಡೆಸ್ತೀರಿ. ನಮಗೆ ನಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಏನಾದರೂ ಒಂದು ಕ್ಯಾಂಪಿಗೆ ಕಳಿಸ್ಬೇಕು 5,000 10,000 ಕೊಡಬೇಕು, ಯಾರು ಫ್ರೀಯಾಗಿ ಮಾಡೋದಿಲ್ಲ. ನಿಮಗೆ ಎಲ್ಲ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಎಷ್ಟು ಫ್ರೀಯಾಗಿ ಮಾಡ್ತೀರಿ, ಎಂಥ ಒಂದು ವ್ಯವಸ್ಥೆ ನಿಮ್ಮದು. ಒಂದು ಅನೌನ್ಸ್ಮೆಂಟ್ ನೀವು ಚರ್ಚಲ್ಲಿ ಮಾಡಿದ ಎಲ್ಲ ಜನರು ಸೇರ್ತಾರೆ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಹೇಳಿ. तशेंच सुमार वर्सां पयलीं एक राजकीय मुखेली व्हड संघटन व्हड राजकीय पार्टीचो तो म्हाका सांगतालो तुमचें कसलें संघटन आमकां भायर आसल्यांक बारी विचित्र दिसता. तुमचो लोक एक इगर्जेन कितें सांगलें सकट सांगता आयलात, वावराक आयलात, काम केलें, सेवा केली आनी कितें करनात.
आमकां थोड्या लोकांक सांगात येवन एक इलेक्शनाची रॅली घेयची जाल्यार तांकां वेहिकल धडचे, तांकां जेवण दिचें आनी पियेतेल आसल्यार तांकां बटल्यो दिचे. इतले कर न्ही ते येतात म्हणे गॅरंटी ना, तितले थंयसर आयिल्ले आमकां वोट घालतात म्हणे गॅरंटी ना. आमचे कस्टोड्या तुमचे तशें नाकली म्हणून हांवें देवा सांगलें तें आमचे स्तकी जायना, हें सोम्याच्या नांवान जावचें म्हळ्यार ताका हांवें जावंक ನಿಮ್ಮದು ಬಹಳ ಉದಾತ್ತವಾದ ಚಿಂತನೆ ಇದೆ, ನಮಗೆ ಅರ್ಥವಾಗದಿಲ್ಲ. ಆದರೆ ನಿಜವಾಗಿ ಹಾಗೆ ಇರಬೇಕು. ಮನುಷ್ಯರಿಗೆ ಹಾಗೆ ಹೇಳಿ ಇಷ್ಟು ಸಾವಿರ ಜನರನ್ನು ಒಟ್ಟುಗೂಡಿಸುವ ಶಕ್ತಿ ಯಾರಿಗೂ ದೇವರೇ ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆ ಇದ್ದಂತ ಹೇಳಿ ನಂಬಲಿಕ್ಕೆ ಆಗ್ತದೆ ನನಗೆ म्हणून सांगले तर पळया आतां बायलांक हें अशें पळयत आसतना कळटा. तशेंच आतां अशी गजाल पळयतात आमचें ती कितलें बरेंपण आसा चडपणी आमकां तें कळीत आसना. असले संगत कशी साध्य जाली संगता येवची असली एक चळवळ, असले एक मुवमेंट सम्याच्या नांवान साथ. आतां आमी पळोवया की समुदाय म्हणलें कल्पन चिंताप कॉन्सेप्ट नासतना क्रिस्तांव म्हणून ना. देर इज नो क्रिश्चियनिटी विदाउट द कम्युनिटी. कित्याक म्हळ्यार जेजून आमी पळयता एका सुत्रान दर्यो शांत गेलो, एका सुत्रान शतवतेच्या तक्रार बरें केलें. पळयत एका सुत्रान करूंक जाता. पवित्र पुस्तकांत एका सुत्रान उदक जालें वारें जालें कितें कर जालें एका सुत्रान करियत. पूण अस्कत असल्या मनशांक सामान्य मनशाक 12 जाणांक सांगात हाडले, समुदाय बांदली आनी तांचे मुखांत पवित्र सभा आरंभ. एका सुत्रान करियत ही ह्या 12 जाणांची गरज जाली की समा पळयल्यार गरज ना. पूण देवाच्या योजना जेजू क्रिस्त मुखांत पवित्र सभा आरंभ जाता. 12 जण साद्या मनशांक सांगात हाडले आनी समुदायीत पवित्र सभा म्हण केली. ताचे उपरांत पळयता मुखलो वांटो समुदाय सरविली, संगत मेळ्ळी, संगत वावरले, संगत जियेले, संगत एकामेकाक वांटून घेतले आनी कोणी तांचे मदें गरजे नासलो. हे तळाहदी हे बुन्याद पवित्र सभेची सरविल्ल्या पवित्र सभेन आमकां दाखोवन दिले. ताचे उपरांत आमी पळयता आज पर्यंत एक समुदाय जावन नातली जाल्यार आमी काही चल्ला पिल्ली जावन येता. आमकां सगळ्यांक सांगात दवरची सकत खंयची ती समुदाय जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आसची समुदाय. पळयात देखून आमी संतोश पावज ह्या खातीर जेजून 2:17 वासपारा सांगला ते समेस्त एक जावन बाबा हांव आनी तूं एक आसले पळय. आमी सांगत आसा जेजूनच बापा लागीं मागला. अशें म्हणटा आसतना ही समुदाय बळवून जावन उरल्या जाल्यार आमी देवाक अर्गां दिवया आनी हें चिंतप दॅट वी आर वन कम्युनिटी म्हणलें आमी एक समुदाय जावन रावूंक शकता, फुडेंय रावूंक शकतले. हांव तो बरोवशा बरीच स्पिरीट आमचें तें आसा जाल्यार आमी डिंगी तें आसा तशेंच आमी मुंदरून वचूंक शकता. आतां समुदायान सांगाता रावचे खातीर थोडीं सुत्रां पवित्र पुस्तकांत आसात. आतां आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता थंयसर सामुएलीक देव आपयता आनी तो कितें म्हणटा म्हणून सांगल्यार उलय सम्या आयकता तो साकर. आमचे सडांत मस्तपटी सकाळच्या जिणेंत अशें जाता म्हणून सांगना हांव, पूण ज्या तरान आमकां समजणी आसा. कोणें सांगलें तूं कोण ह्या सांगूंक न्ही, तूं कोण सांगूंक, हांव आयकूंक तयार ना. हू आर यू टू टेल मी. पळय हांव आयकना, म्हाका तसो म्हाका पुरो तसो कोणें सांगचें ना. सो आय नो एवरीथींग कोणाचें आयकूंक हांव तयार ना. मस्तपटी कुटुंबांनी सांगतात आमी कितले सांगले बाबा आयकता तो आयकच ना. थोडेपटी भुरगीं हांव आयकनात बाबा अशें म्हणून सांगचें आसता. फादर म्हणून सांगचें म्हणून जराल तर कोणाक सांगतना भुरगीं आयकतात की म्हणचें आसता. ती आयकनात म्हणली पूण थोडे सांगती गरजेचें कितें सांगलें अशें असलीं उतरां आमी परत देखून आयकून जे कस्तूत म्हणलें बरी न्ही. कान आयकना तशें न्ही, पूण कितें आयकता तें समजून पाळूंक इल्लेशें कितें खंय कडेन कश्ट जातात. अशें आसतना सामुएल म्हणटा तूं उलय हांव आयकता. आतां आमी आयकता मस्तपटी आयल्या वरच्या दिसांनी आमचे मोबायलांत म्युजीक आमी आयकता. आमी कितें कानांत बटन्स घालून इयरफोन घालून आमी आयकता. फोनार आमी उलयले आयकता तें आसा. पूण हांगा आयकोवचें म्हणटा आसतना जें कितें बरें आसा पाळूंक जाय तें आयकता आसतना तितले सुलाबेर आयकत जाल्यारय तें पाळूंक कशी करना. आयकत म्हळ्यार अर्थ तसो देखून आयकता म्हळ्यार जस्ट आयकोन सोडटा तशें न्ही. आयकता म्हळ्यार हांव पाळटा म्हणून अर्थ असलेले कश्टांची गजाल आसा. असले एक सांगणी आसा इंग्लिशान. वी लिसन मिस्टेक ह्युमन बिंग्स डू इज द ग्रेटेस्ट मिस्टेक ह्युमन बिंग्स डू इज वी लिसन हाफ, अंडरस्टँड क्वार्टर, थिंक झिरो, रिॲक्ट डबल. अशें म्हळ्यार व्हड मिस्टेक सडावत मनशांनी खंयची म्हणून सांगल्यार
आयकूंचे कितें ते अर्धेच आयकोवचे सगळें संपूर्ण आयकोवचें ना आनी ते अर्थ करचें काल देत म्हणटो ताच्या उपरांत त्या विशयान चिंतचें झिरो कांय चिंतचें ना ताच्या उपरांत रिएक्शना पळय डबल गुब्बी मेले ब्रह्मास्त्र ल्हानशे विशय ताका कितले रिएक्ट तितलें पावता एक ल्हान गुब्बीक व्हड ब्रह्मास्त्र यूज करची गरज आसा ब्रह्मास्त्र म्हळ्यार व्हडल्यांत व्हडलें अस्त्र घेवन एका गुब्बीक मारिची गुब्बी म्हळ्यार ल्हानशें सुकणें न्ही एक सानी अशें आसता देखून रिएक्ट डबल मस्त पटी आमी हो असलो एक रंपाटा हो असलो एक गालटो अशें आसता कारण कितें म्हळ्यार कारण हें आसा ल्हानशें कारण दन दन अशें देखून अशें केल्यार जायना देखून आयकता तूं तसो कर देखून फुल्ल आयकता अर्दें आयकून खालदें समजून झिरो त्या विशयान तजवीज करिनासतना डबल रिएक्शन गरजेन अशें एक सांगणी ताचे उपरांत किर्तनांत म्हळें आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता आमकां हेरांची खुशी करूंक लाभ हें कर तें कर म्हळ्यार तूं कोण सांगू अशें आसता बारीक कश्ट भोव थोडे फावटी मात्र आमी गरज म्हूण जाता आसतना आमी आयकचें पूण सक्कड सांगता सक्कडें आयकूंक गेल्यार आनी ती गरजे पडून सक्कडें सकट सांगता आयकूंक गेल्यार आमची जिणी बरबाद जावं न्ही गरजेचें आयकूंक आसा आनी तुजी खुशी करूंक हांवें सांगिल्लें बरी कशी अशें म्हणून सांगता आसतना तें आयकूंक कशें जाता आमी केदाळा करता आमी कोणाच्या हाताखाल आसतना करचें पडटा हें काम कर तें काम कर हें काम कर म्हणून कोणाच्या दनयाच्या हाताखाल आसतना आमी करचें पडटा पूण ज्या तरान तितलें एक आमकां तें आवडना म्हळ्यार हेरांची खुशी कितें हांवें करची अशें आसता देखून पूण सोम्या मुखार आसतना तुजी खुशी करूंक जाय देखून आमी सगळो समुदाय जावन सोम्याची खुशी करूंक शकता तर खुशी व्हरता जाल्यार तें साध्य जाता वांजेलांत आमी पळयलें ताका सवाल विचार तूं खंय रावताय वॉट इज युअर आयडेंटिटी खंयचो तूं कितें गांव कालें कितें कांय आन्सर ना येया आनी पळया स्टे विथ मी म्हज्या सांगाता रावा ते गेले रावले बदलले आपोस्तल जावन बदलले पळय वॉट ए ट्रान्सफॉर्मेशन सादे मनीस खंय बरेंपण जाता म्हूण जुवां म्हटल्यान ते गेल्ले जुवां म्हणून म्हणजे अशें नाका थंय वचा ते गेले सादे मनीस आपोस्तल जावन आज तांचो आमी भोव गौरवान मानान भक्तीन भावार्था म्हणून काडटा सांत म्हणून तांकां मान करता हे मनीस जेजू सांगता रावले वरवीं ट्रान्सफॉर्मेशन देखून आमी समुदाय जावन जेजू सांगता रावल्यार कितें जाता म्हजे सांगात रावा तुमी फळां बरी जातात रावनातले सुक्या फळ दिनातल्या सुक्या फांट्या बरी ते फांटे आरयतात आनी उलपायतात अशें सम्यान सांगलें आमी उडासा गाडयेंत ताच्या उपरांत आमी पळयता सा पावलोची उतरां हांगसर उडासा गाडची वाजली सा पावलो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता सगळे पळय साबा सक्कड आमी एक कूड आसले बरी ह्या कुड्याचे संदे पूण कोणे एकल्या म्हणूंक जायना हांव हात न्हय देखून हांव कुडीचो सांदो न्हय म्हाका कांय पडोन वचूंक ना हांव न्हय म्हाका अशें म्हणून थोडे फावटी थंय हांगासर कोण ना कोण थंय सांगचें म्हाका गरज ना म्हाका आय एम सेल्फ सफिशियंट कोणाची म्हाका गरज ना अशें म्हणून कोणी सांगता जाल्यार तें सारकें न्हय आमी सक्कड एका कुडीचे सांदे देखून समुदाय जावन हें चिंता आपणान जाल्यार समुदाय मुखार वसतना बेसान जाता ताच्या उपरांत अनेक चिंता अनेक उतार आमी घेवचे जाल्यार कोलसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सा पावलां सांगची उतरां भोव अपुर्बायेची तो म्हणटा देवान वेंचून काडली तुमी ताका मोगाची देखून कणवळ्याचे दयाळ्याचे धीरपणाचे मोहळ्याचे सोंसणिकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय एकामेकाक सोंसूं मारा एकामेकाक दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया तुमी दितात ते बक्षाणे सोम्यान तुमकां दिल्या बक्षाणे बरी जावं पूण ह्या चड शेगुणा परस चड तुमचें तें आसूंक जाय मोग मोग सगळे शेगूण संपूर्ण करता देखून क्रिस्तचें समाधान तुमच्या काळजांत आसूं देखून एकामेकाक भूतबाळ सांगा उतरान जावं कर्मेन जावं जे तुमी करतात सोम्याच्या नांवान करा सक्कळी सोम्याच्या नांवान करचें जाल्यार थंय घुसपड एक साथ दिसा देखून आमी सोम्याच्या नांवान करता देखून सोम्याक खुशी वचन आमी करता शिवाय ताका विरोध अशें करूंक जाय देखून ह्यो थोड्यो सती पयस पुस्तकाची उतरांय आमच्या जिणयेन सळांत उडासा मागीर दवरया एक समुदाय जावन आमी आयल्या सांगात रावून खुशी व्हरता आनी सांगात रावले वरवीं आमी जायते वत जावं सुतां जावं आमुल्लो एक साद्या मनशांनी सांगात मेळोन एक व्हड संस्था बांदूंक शकतात तर फकत आर्थीक दिश्टेन आमी भावार्थाच्या दिश्टेन सांगात मेळोन आनी चड विशेश मापान बळवून जावंक शकता
Coming together is beginning, keeping together is progress, working together is success म्हणले उरता आसा तशें म्हूण सांगल्यार सांगात येवचे सुरवात सांगाता रावचे प्रोग्रेस म्हळ्यार अभिवृद्धी वर्किंग टुगेदर इज सक्सेस सांगाता आमी रावून वावुरतां जाल्यार एकमेकाक पावता जाल्यार तेंच जैत म्हळें आमी उडासाक दवरचें. आमकां सर्वांकी एका समुदायांचो संगत दवरच्या त्रिएक देवते आमचो भावार्थ प्रकट करया. एकाच देवा सत्वंता सर्वपदुजा बापाक आणि एका सोम्या जिजू क्रिस्ता सत्मता देवाचो एकलो स्पुतो सरकारानी मापातां जन्मला देवातां देव उजवाडातां उजवाड खऱ्या देवातां उजळलो खरो देव तो देवातां जल्मा ताका रसून बापाच्या सैमस ताच्या विसर वस्तू केल्या आम मनुष्य बसो आणि आमचे श्रोणे बसो सर्गात आमचो देवो आणि पवित्रत्मे वरवीं आमकां आदाराची जिवय आनी कोड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे बसो पावस केला ताका कुर्सार मारलो तस मरून सोंसले ताका केलो आनी पवित्र प्रमाणे तिसऱ्या पुनरुत्थान सगळ्यात सोडलो आनी बापाच्या उच्चार बसला आणि ताच्या शेवट आसतना आणि पवित्र आत्म्याचो म्हणटा ईश्वरान जीव जाता बापानी ताका जाला बापानी ताका ताका ईश्वराचो नमस्कार आनी महिमा हो देवा देवाक उलयलो निकेश पवित्र आणि दमदुतावरवी स्थापलेले देव सत्मता आत्म्यांच्या भक्षणाखातीर पवित्रपणाचो मानता आनी मेल्यांच्या जिवंतपणाक आणि जसनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. एक समुदाय जावन आमी हांगासर संगता जमल्या समुदाय खातीर आमची मागणी सर्वेस्परा समोर व्हड भावार्थान आतां सांगया. बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्याने आपणाचे आपोवण्याने मिसावन दैरान परगट करूंक तांकां कृपा आनी पवित्रत्मेचे ससाय लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांनी राष्ट्राच्या पतीच्या बरेपणा खातीर करूंक उदार मोन दी. तशेंच आमच्या राष्ट्रांत समाधानाचें वातावरण लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा कुडीच्या तशेंच मतीच्या पिड्यान कश्टातल्या आमच्या भाव भयणींक सुटका लाभय. परगांवांत वावरतल्यांक भद्रती आनी भलायकी पिरगेजेच्या मुखेल्यांक धनीक गरजांत पावतल्यांक निस्वार्थी सेवा तुमच्या धर्म भयणीक आनी विविध रितीची सेवा दितल्यांक तुज्या विंचणार बेसवानी बर आनी तांच्या गरजांत पाव म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांनी तुज्या आपोवण्याचे देणे लाभून एकल्यापणी तुजी सेवा करूंक विसरून काड. तशेंच कुटुंबांत मागण्याचो आनी बक्षण्याचो स्पिरीट चडय. युवजनांनी ताचे आपोवणे पाकोवंक तशेंच ताका पाळो दिवंक ताची मोत उजवाडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. फिरगजेच्या आणि फिरगज लोकांच्या बरेपणा खातीर कलमीत नासता निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या विगार बापांचेर आणि आयच्या संभ्रमाचे मिसाचे बलिदान भेटोवच्या आमच्या वारड्याच्या विगारवार बापांचेर तुजी विंचणार बेसांवां घाल. सदांच तांकां कुडीची आनी मोतीची भलायकी दी. तांच्या मिसां वावरांत गरजसो सर सहकार आनी आदार लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या येवंकरिसाच्या मेजा बावरे एकठांय जाल्ल्या आम्हा सर्वांनी आमच्या कुटुंबान वड्यान फिगर्जे आनी समाजेन मोगाचो समुदाय बांदून हाडणं जेजू क्रिस्ताचो मोग एकामेकादय वांटोवंक गरजाचो आदार लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. काकुळदार बापा
एक समुदाय जावन ही फिरगस मिया पदोवची फिरगस हांगासर तुजे समोर आसात तांकां सर्वांक एकठांय केल्या खातीर सांगात दवरल्या खातीर गंदीत आसता आज ह्या समुदाया पासून विविध प्रार्थना तुजे समोर तांणी उसारल्यान तांकां सर्वांकी तुजें बेसांव दी तांची मागणी आयक आनी प्रत्येक जावन चड आनी चड तुज्या कृपेची गरज आसच्या कष्ट त्या सर्व समुदायाच्या संद्यांक तुजो आदार फावो कर या आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमीन. स्वीकार करिए बाबा पवित्र करी दाना तंचे वरवी आमकां लाभो आशीर्वादा स्वीकार करिए बापा पवित्र करी दाना तंचे वरवी आमकां लाभो आशीर्वादा Mogan postai disport grasita sergi devi kana apnya gitai posha amka mogan postai disport grasita स्वीकार करे बापा पवित्र करी दाना तंचे वरवी आमकां लाभो आशीर्वादा स्वीकार करे बापा पवित्र करी दाना तंचे वरवी आमकां लाभो आशीर्वादा स्वीकार करे बापा पवित्र करी दाना तंचे वरवी आशीर्वादा आमी बेटोंचे बलिदान सर्वेस परदेवाक मानत असले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हाताने बलिदान आपल्या मनात आणि महिमे आमच्या नेमक्या पवित्र सभेच्या आदवा सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस परा जितले बडी आमी बलिये सोवळा धरून संभ्रमता तितले बडी आमच्या सडवणाचो वावरतो चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुटान फावते बरी वांटो घेवंक आमकां निर्मे म्हूण मागता आमच्या सम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस तुमचे सवे आसूं
तुमचे जावया आमची काळजां उबारुया सर्वेश्वर आमच्या देवाक देन वासुया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सपद्वेर आणि सत्नाच्या देवा सर्व काळे आणि सर्व ते जेजू ख्रिस्त आमच्या सम्यावरवी आम्ही तुका दिन वाजूंक फावो हो कायदो नीतीसांनी आमच्या फायद्याचो तुझे सवे आम्ही जियेता भोंवतावनी आसा आणि ह्या संवसारांत आसतना सुजो मोग आमी भक्तां बगस आसनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री तुझ्या पवित्र आत्म्यावर जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय ताच्या पुन्हा जिवंतपणाचे प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला देखून सस्नाक आमकां मेळटलो तो पासकास गोड बगूंक आमी बरभशान रावता त्या पसत आतां देवदूतां बराबर तुझ्या जपाच्या पगवेची देवाशी काळजान आमी स्तुती गायता बापा खरंच तुम पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणता कित्याक तुजें तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुत आमच्या सम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजाता उदय जावन आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मोळी बेटोणी करच्याक एक काशा पर्जा तूं जमयत आसाय देखून बापा कालतेपणी आमी हे मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुझ्या पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत जमच्याक तूं पवित्र कर ताची साज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पण तेच परी जेवण जातस ताणें कास घेतली नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हे म्हज्या उडासाक करात Bavarta sogu pergetuya Sumya Jesu tuje maran ami samramta Tuje bona jivan por ami pergata Tuja enya kami adekta Tuja enya kami बापा जेजूच्या बापा आमचे सडोणे बसो तुझ्या पुता आमचो असलेल्या कश्टा मरणाचो तुझ्या आनंद बरीत पुन्हा जीवनपणाचो आनी सरकार सड्डसो आमी भक्तीपणी उडास करता परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टां जोडल्या तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तुजी दयाळ दिश्ट घाल पुताचे कुडीन रक्तान पोसताय तांकां त्याच्या पवित्रात्म्यान भर
आनी जेजू समें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक नेम तुका भेटयलें सस्नी दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भगवान आमकां मरयेच्या भगवान जजेच्या तुज्या भगवान धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षींच्या आनी सुमेस्त भक्तां सांगता तुवें विंचून काडिल्ल्या दायजान आमकां वांटो मेळूं तांच्या विनवणे सुवादार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हण आमी विश्वास धरता बाबा ह्या बली वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी दारण फाव कर म्हण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवान बाबाच्या पिटर पावल आमच्या गवळी बाबाच्या सांगता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मणयाऱ्या बराबर तुज्या पुतां तुका जोडून घेतिल्ल्या सगळ्या बरजे सांगाते ह्या संवसारांत वाटसुऱ्या तुज्या पवित्र सभेक बावरतांत आनी प्रिती मोगान थीर कर तुज्या हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे वळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दय करून तुजे दय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुज्या इश्टगातेन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपसान तुज्या राजान घे थंय आमी तुजी महिमा बघून ससना दोशी जातल्या म्हण आमकां बरवसो आसा क्रिस्त आमच्या समे वरवीं ताचे उद्देशी सगळे बरे वस्तूच संवसाराक वांटून दिताय त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससनार आमेन आमकां एक समुदाय जावन एकवटीत दवरच्या आमच्या सोडवणदाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धैर्य घेवन म्हणुया आमच्या बापा तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या तुजी आमची पातकां उगोस आनी आमकां ताळेक पडो दिवनाका पूण वायटांतली आमकां सम्या सर वायटन लिमकां निवादाय कोरेल्या जिवितान सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे बागेन आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताची येणे बरोबर नात्रेकतल्यांक आमकां तुजी उदार कुळतीन स पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दमदूतावळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही म्हज्या पवित्र सभेच्या वार्ताचे दिश्ट घाल खुशे प्रमाणे तिका शांती घेवन एक फुडान सांबाळ तुजी येता आनी रात भर चलयताय ससनाच्या ससनाक सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दी देवाचे शिल्ये संसाराचे पाप काढले आमची काकूत देवाचे शिल्ये संसाराचे पाप काढले आमची काकूत देवाचे शिल्ये संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी देवाची शेळी संसाराचे पाप काडची ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सहभागी म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली
जिविताचो सोमी जेजू आमचो सासरी जिविता ओरून पावसो कृपा आमकां देवचो येसो म्या जेजूये कुर्बेरेनी हाडून येसो म्या जेजूये जिवीत नवे करून येसो म्या जेजूये कुर्बेरेनी हाडून येसो म्या जेजूये जिवीत नवे करून Boro guli amso paso soro dilso ni terudade tan bagongso mogal Jesu amso Yesu mya Jesu ye येसो म्या जेजू ये जिवीत नवे करून येसो म्या जेजू ये कुर्बेरेनी हाडून येसो म्या जेजू ये जिवीत नवे mogal mi aso atmi poshanam kalabongso dayal so mi amso Yesu mya Jesu ye kurbedeni hadun Yesu mya Jesu ye जिवीत नवे करून येसो म्या जेजू ये कुर्बेरेनी हाडून येसो म्या जेजू ये जिवीत नवे
मोजा आयलाय सोमिया अर्जान विडार केला तुकास म्हाका दिवून दर्या संतोष म्हाका केला मोग मोजो करताय कश्टा दुकान पावता उपकार तुजो बावुरता तुझे वाटे सोंकोन तुझे सशी पावूं जीवर पेसाटा मोगान मोजा आयलाय सोमिया काळजान विडार केला तुकास म्हाका दिवून दर्या संतोष म्हाका दिला मोगान मोजा आयलाय सोमिया काळजान विडार केला तुकास म्हाका दिवून दर्या संतोष म्हाका दिला प्रार्थूया देवा आमच्या बापा तुवें आमकां एका सर्गीच्या उड्यांत दोशी केल्या तर एका काळजातीन एका मोराच्या मी जावच्याक आमची मोरां आनी काळजां तुज्या मुखाच्या आत्म्यान भर या आमी मागता क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं सर्वेस्पा तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे पदवेदार दे बापूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं बसल्यात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे मोगाचेनो समुदायचो दिवस आचरण करच्या आयच्या ह्या बागी दिसा हांगासर येवन आज आयतार असो दीस तरी फावट करून हांगासर येवन पवित्र बलिदान भेटोवन आमचे बसत मागले याजक आमच्या कासरगोड वाड्याचे विगारवार भोवमनादीक स्टॅनी बेरा बाप आमकां वारड्यांतल्या याजकांक तशेंच सगळ्या लोकांक गवळीक वावर ह्या वारड्यांत करच्याक वर्ते मार्गदर्शन ते दितात आनी आज हांगासर येवन आमच्या समुदाय आमकां कित्याक गरजेचो आनी हो समुदाय आमी कशें बांदून हाडूंक जाय सुमयाच्या बोवारी आमचें जिवीत कशें आसूंक जाय हें सगळें तांणी आमकां भोव बऱ्या रितीन आयच्या दिसा आमकां सांगून दिलां आज वेळ करून हांगासर येवन आमच्या संतोशांत वांटेली जाल्ल्या आमच्या विगारवार बापांक हांगासरच्या तुमच्या सुमेस्तांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसावांत सर्व बरें मागता आयच्या दिसा हांगासर वेदी भोव बऱ्या रितीन सोंपता आमकां सगळ्या वर्सां आमच्या हॉली क्रॉस कॉन्वेंटाच्यो दर म्हयने विशेश रितीन आदार दितात आनी आजय कालच्या दिसा सांजेर सवार वेळ हांगासर आसून ही वेदी सजोवंक आनी सगळी मांडवळ करूंक तांणी आमकां आदार दिला हॉली क्रॉस कॉन्वेंटाच्या दर म्हयनेक आमी तांचो उपकार बाळगता आयच्या दिसा आमकां बरें गायन भक्ती गायन आमकां हांगासर दिल्ल्या आमच्या गायन पंगडाच्या सर्व संद्यांचो तशेंच वाजंत खेळिल्ल्या प्रवीण डिसोजा मोडीप आनी तशेंच सर्व आमच्या वेदी सेवकांचो आनी आयची देवस्तुती चलोवन व्हेल्ल्या सर्व फिरगसकारांचो एकाच उतरान उपकार बाळगता देवाच्या कृपेन हाजर जाता प्रभु प्रताप डिसोजा पोतो डेनिस डिसोजा आनी रोसलिन मोंतेरेसो सांतेरेस वाड्यासो प्रिया रोशनी डिसोजा लागी दो प्रीति डिसोजा आनी राफायल डिसोजाची
मोडीपो फिरगजची ही पहिली चीट हांचे मदें खाजरा कितें आडखळ आसल्यार इगर्जमतेच्या वडिलांक तिळसोवंक तुमकां कायदो आसा. आदल्या आयतारा जमा जाल्ले इस्मोलो 6,613 रुपये निवृत्त याजकाच्या निधी खातीर हें दान जावन आसलें. दिवसाच्या खजनदार दफ्तराक ते धाडून दिल्यात. येवच्या आयतारा मिसाची देवस्तुती सांत थॉमस वाड्याची जावन आसतली. ह्या हप्त्यान मिसा सोमारा लादीन मोंतेरो सान लॉरेन्स वडो घरच्या आल्मावां खातीर, मंगळारा फिलिप डिसोजा सान लॉरेन्स वडो घरच्या आल्मावां खातीर, येवच्या मंगळारा सकाळी 1:30 वरार मेर्सिन मोंतेरो सान लॉरेन्स वडो हिच्या आत्म्याक वर्साची मिस. बुधवारा मेरी डिसोजा सान लॉरेन्स वडो हिच्या आत्म्या खातीर, जॉर्ज डिसोजा सान थॉमस वडो हाच्या आत्म्या खातीर, ब्रेस्तारा बॅप्टिस्ट आनी फ्लोरिन डिसोजा सान लॉरेन्स वडो हांच्या आत्म्या खातीर, शुक्रारा रेनिटा डिसोजा ज्यूसच्या पवित्र काळजा वडो हाच्या आत्म्या खातीर, लियो मोंतेरो सान लॉरेन्स वडो घरच्या आल्मावां खातीर, सोनवारा वेरोनिका आपोसो सान दुजे वडो घरच्या आल्मावां खातीर, आयतारा फिरगयच्या लोकाच्या सवां खातीर, आस्टन मोंतेरो सान लॉरेन्स वडो पयल्या जल्मा दिसा सुंदर बेयर गामेस, मोनिका गुटिना सान दुजे वडो गामेस. ह्या हप्त्यांत गरबेज मेंदा फाल्यां सोमारा आनी मंगळारा सान दुजे वडो सांजेर 3:30 वरां तावणो कुटुंबाच्या सर्व सद्याने ह्या वेळार हजर आसचें. येवच्या बुधवारा कासरगोड फिरगयचें व्हडलें फेस्त सकाळी 10 वरार फेस्ताचे संभ्रम एक मेस तुमकां सर्वांक मोगाचें आपोवणें आसा. ह्या मिसा उपरांत सकाळांक सकाळींचो नाश्तो आसा तो आमी स्विकार करचो आनी त्या उपरांत आमी 10 वरांक कार्य आमी आरंभ करता हांव देखून ह्या वेळार सकाळांनी तयार जावचें. सुरवेर पवित्र पुस्तकाक मान करूंक आसा आनी हाचे विशयांत थोडस गुरकारांक तिळसिलां हाची मांडावळ करची आनी ह्या भक्तीक रितींत भाग घेवचें. आतां हांगासर आयच्या दिसा वंतिकी देवनो आनी तशेंच वर्सां मदें जायतो वावर करून तुमी हांगासर आदार दितात. देखून हर एका कुटुंबाक मानाची वात ह्या वेळार विगारवार वांटतले. रीत जोगी मोंतेरो हांगासर चलून व्हरतलो. नांवां आपयल्ले बरी आमी येवन मानाची वात स्विकार करची. San Antonio, Agnes D'Souza, Babu Joseph Punilat, Boniface Montero, Celestine D'Souza, Denis Felix Montero, Elias D'Souza, Evelyn Montero, Francis D'Souza, Joaquim Montero, John Montero, Henry Montero, Calixto Montero, Paul Montero, Prakash Montero, Pauline D'Souza, Monty D'Souza, Rocky Montero, Ronald Sima Montero, Roshan Gresham Montero, Thomas Montero. Fatima Wado, Albert Irene D'Souza, Albert Christine D'Souza, Albert Mersin D'Souza, Brigitte D'Souza, David Hilda D'Souza, David Celine D'Souza, Dennis D'Souza, Evelyn Montero, Jeffrey Montero, Hilary D'Souza, Irene D'Souza, Leo Ferrao, Leo D'Souza, Marcel D'Souza, Matthias Ligori D'Souza, Maurice D'Souza, Maurice Montero, Navin D'Souza, Peter D'Souza, Pravin D'Souza, Rocky D'Souza, Roshan D'Souza, Stephen Santanes, Jayaprakash Vegas. Balog D'Souza, Baptiste D'Souza, Basil D'Souza, Benjamin D'Souza, Cornel D'Souza, Dennis Severin D'Souza, Elias Stella Montero, Elias Veronica Montero,
Felix D'Souza, Francis D'Souza, Francis Lavita D'Souza, Gilbert D'Souza, Harold Vincent Montero, Ignatius D'Souza, Joachim Montero, Jerome Montero, Magdalene D'Souza, Marcel D'Souza, Marcel Montero, Maurice Tellis, Monty D'Souza, Flavin Frigeda, Pritham D'Souza, Ronald Walter Montero, Roshan D'Souza, Shantin Ferrao, Stella Maurice D'Souza, Thomas D'Souza, Victor D'Souza, Wilson Montero, Sanz Zeodo, Alvin D'Souza, Ashok Pratibha D'Souza, Baptiste D'Souza, Benny D'Souza, Charles D'Souza, Dennis Matilda D'Souza, Dorothy D'Souza, Felix D'Souza, Frederick D'Souza, Leo D'Souza, Monica Coutina, Pauline D'Souza, Philip D'Souza, Philomena D'Souza, Roshan Joseph D'Souza, Usha D'Souza, Veronica Apos, Walter Lina D'Souza, Walter Sinjin D'Souza, Walter Shobha D'Souza, Daniel D'Souza, Prem D'Souza. San Lorenzo, Alphonse Montero, Balthazar Montero, Bernard Montero, Celine D'Souza, Charles Montero, Cornel Montero, Dennis D'Souza, Felix Montero, Francis D'Souza, Frederick Montero, Henry Cecilia D'Souza, Henry Evelyn D'Souza, Hilary Montero, Ladin Montero, Lawrence D'Souza, Lina D'Souza, Leo Montero, Marcel Rita D'Souza, Marcel Sunita D'Souza, Marcel Lavina Montero, Maxim D'Souza, Miliana D'Souza, Philip D'Souza, Rafael D'Souza, Ravi Stephen D'Souza, Richard D'Souza, Robert D'Souza, Robert Montero, Ronnie Lancy Montero, Rosario D'Souza, Ashok Rima D'Souza, Jacinta D'Souza, Lud Wado, Albert Ferrao, Alphonse Luis, Basil Coutina, David D'Souza, Josephine D'Souza, Lily D'Souza, Timothy Ferrao, Titus Luis, Vijaya D'Souza, Saver Montero. Jesucha Puit Calzavado, Apolline Mary Montero, Avita Montero, Henry D'Souza, Joachim D'Souza, Lazarus D'Souza, Luis Montero, Ravi D'Souza, Ronald D'Souza, Roshan D'Souza, Simão D'Souza, Valerian D'Souza, Vincent Cecilia D'Souza, Vincent Lina D'Souza, San Teresvado, Albert Putina, Baptiste D'Souza, Cecilia D'Souza, Dennis D'Souza, Francis D'Souza, Thomas D'Souza, Walter D'Souza, San Thomas Vado, Agnes D'Souza, Albert Jacinta D'Souza, Anton D'Souza, Carmen Montero, Celine D'Souza, Cyril D'Souza, Martha D'Souza, Delphine Albuquerque, Delphine Navin D'Souza, Elise Ferrao, Francis D'Souza, Jeffrey D'Souza, Hilary D'Souza, Lily Albuquerque, Maria D'Souza, Mary D'Souza, Matthias D'Souza, Robert D'Souza, Sarita D'Souza, Sinjin Montero, Thomas D'Souza, Velankanivado, Avinash D'Souza, Carmen Dessa, Celine Montero, Dennis Jacinta D'Souza, Frederick D'Souza, Gerald Valentina D'Souza, Gilbert D'Souza, Harold D'Souza,
John Rustic Frigeda, John Jerry Montero, Joseph D'Souza, Josephine D'Souza, Marcel G.T. Montero, Mercin D'Souza, Peter D'Souza, Prashant Lawrence Montero, Rajesh D'Souza, Roslyn D'Souza, Shantin D'Souza, Stanley Vegas, Mary D'Souza, Valerian Montero, Ozzy Montero, Veronica D'Souza. आयच्या दिसा मुठदम रावण आमकां आदार दिला आनी हांगासर मुखार येवन माणूची वात स्विकार करची. जोखे मोंतेरो बाळक जेसुवाडो, जॉस्टल मोंतेरो बाळक जेसुवाडो, स्टीवन संतानेस फातिमा वाडो, दीक्षिता मोंतेरो बाळक जेसुवाडो, फिलिप विजेता डिसोजा सांजू सेवाडो, अजित लितेश डिसोजा सांजू सेवाडो, पर्ल प्रिवा डिसोजा सान थॉमस वाडो, रोशन डिसोजा सांत आंतोन वाडो, Princeton D'Souza, St. Thomas Vado, Relvin Vegas, Velancani Vado, Felix Montero, Salores Vado, Gilbert D'Souza, Velancani Vado, Ian Arthur Montero, Fatima Vado, Bernard Irie D'Souza, San Jose Vado, Gladson D'Souza, Badok Jesuado, Jeffrey Montero, Badok Jesuado, Fatima Vado, Jesuita Montero, Badok Jesuado, Sushmita Montero, Badok Jesuado, Pravita Kutina, San Anton Vado, Maurice Juliana D'Souza, Fatima Vado, Vivial Rima D'Souza, Fatima Vado, Miliana D'Souza, San Lores Vado. आयच्या दिसा आमकां वजंत्र कळोवन आदार दिला. प्रवीण डिसोजा मोडिपो ताणें येवन मनाची वात स्विकार करची. आमकां सर्वांक हांगासर मानाच्या वाते वांटल्या विगारवार बाबांक देव बरें करूं. आमी सर्वां उबी रावया, निमाणें गीत गावया. एक उतर परत तुमकां संगत मेळोवंक आसतलें विधीवेर ती जर उतरां उलोवंक आसतलीं. तर ह्या वेळार सगळ्या समुदायाचो गवळीक मुखेली तुमचो पदराब, तुमचो मोगाळ पदराब बाब एडवीन, तांकां सगळ्या समुदायाक सांगाताक दवरल्या खातीर हे कार्यक्रम आयोजन केल्ल्या खातीर तुमचे संगत रावल्ल्या खातीर तांकां आमी शबासकी पटयता, अभिनंदन पटयता. बाब एडवीन तुमकां चड कळीत आसा. एक मोवाळ उतरांचो याजक विशेष देण्यांनी बरलो, जाणवयान बरलो आनी चड आवाज करिनासतना गरजेचें कितें आसा प्रत्येक जाण समुदाय पंचांत कितें सरगर्ज आसा तें समजून त्या रितीन भोव विशेष मापान स्पंदन करचो याजक तो जावन आसा. आनी ताच्या सांगात वरवीं आमकां वाराड्यांत भोव खुशी जाता, संतोश जाता, आमकां आदार मेळटा आनी ह्या खातीर तांकां आमी दिनासतना आयच्या ह्या फेस्ताच्या संदर्भांत तुमकां अभिनंदन पटयता आनी प्रत्येक जावन तुमच्या विगाराक बरो दीस मागता. हॅपी डे टू यू. संगी सुखोया संसारा बरी खबर प्रगट्या लोका प्रीती शांती दिव्या समाजा पुत्रा गणेशा दिव्या श्रेष्ठाया भाव भयणी बरी एकवटान समजियेव्या आमच्या कुटुंबात आमचे भोवती क्रिस्ताचे राज परगट्या मोगान सेवेन स्वतावे जीवन आमचे जियेव्या अनवारांनी समस्यांनी सोम्याचेर मात बरवश्या सोम्याचेर मात बरवश्या क्रिस्ता संगी संकोया संसारा बरी खबर प्रगट्या लोका
Carnes Divya Krisraya Mogar Putra Sobe Amka Mori Ashirvad Divamka Bagyan वर्षाचे कृपेने विगरम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्रात्म्याचे नवी आम हांगासर जमलेल्या सर्वांक एक कुशल बरे दीस मागता. सांत पाऊल रोमाकारांक बरयल्या पत्रान अवसर 12 वाक 4 तांसो अशें म्हणटा. जशे एक कुडीन साबार सांदे आसून हर एक सांद्यांक वेगवेगळे कामून आसा, तशेंच आमी साबार जण तरी क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी सर एक कूड. एक कुडीच्या विविध सांद्या बरी आमी एकामेकाक मेळोन आसाव. देवान आमकां एक एकल्याक दिल्ले कुरपेक सरी जावन आमचे ते आसली सर देणी विविध. वय मोगाच्यानो, आज आमी फातिमा मायेची देव प्रजा विविध कुटुंबांचे सांदे त्रिएक देवाच्या एकवटान एक समुदाय जावन आमचो समुदाय दीस आचरण करूंक एकवटान उर्बेन आनी वर्त्या संतोषान सांगाता जमल्या. ह्या कार्याचे अध्यक्ष स्थानार सोबच्या कासरगोड वारडो विगारवार मानदिक बाब स्टॅनी पेरेरा, आमचो मोगाळ विगार बाब एडविन विन्सेंट कोरेया आमचे मदें हजर आसात. तुमकां व्हडा गौरवान प्रणाम पटयता आनी ह्या कार्याक मोगाचो येवकार मागता. तशेंच आमचे मदें हजर आसच्या दम भयण्यांक, मनाच्या सैऱ्यांक, उपाध्यक्ष, गुरकारांक, फिरगसगरांक तशेंच आमच्या संतोषांत वांटेली जावंक आयल्या तुमकां सर्वांक ह्या कार्याक मोगाचो येवकार मागता. देवाचो ताळो तशेंच आमच्या जिणेचें आनी समुदायाचें केंद्र जावन आसच्या पवित्र बायबलाक मानकन आमच्या फिरगस गोळीक परिशदेचे सांदे, बायबल वास्या बायबल वांच्या पंगडाचे सांदे आनी याजाक पवित्र बायबल पुरुषांवार हाड नेतले आनी मनाच्या जाग्यार दवरतले. ह्या वेळार सर्वांनी भक्तीन वांटो घेवचे आनी उबी जावचें.
सर्वांनी बसका स्वीकार करची. मुगचनो आता हांगासर बायबलाक मान करूंक आसतलें वाड्यावर येदोलस गुरकाराक आनी वाड्याकारांक कळीत आसा त्या देखून खंयच्याय रितीर वेळ पाड करनासतना दया करून वाडो गुरकार वाड्याकारां दया करून तुमी थंयसर आयती रावचे आनी बायबलाक मान करचे नमस्कार करचे सांगतस वात पेटोवंक विनंती करता अल्बर्ट अंकल तुमच्या आजारपण फाटल्यान आसा दया करून मुखार येवन मानाची बसका तुमकां मुखार आसा दया करून बसका स्वीकार करच्याक विनंती करता. भोवमानेस्त अल्बर्ट बेंगलोर तुमी दया करून मुखार येवन बसका स्वीकार करची. आता वाड्यागर आपल्या गुरकारा संगी भक्तीपणान सालान येवन वात पेटोवन बायबलाक मान करचे. पहिले सांत जुजे वाडो, उपरांत सांत थॉमस, लुर्ड्स वाडो, फातिमा वाडो, वेलंकनी वाडो, जेजूच्या पवित्र काळजा वाडो, सांत तोन वाडो, बाळूक जेजू वाडो, सान लॉरेन्स वाडो आनी अकरेक सांत तेरेस वाडो. एक वाडो हांगासर येवन वाद जळयतना अनेक वाड्या घरांनी तयार जावचे. ह्या वेळार भक्तीन आनी शिस्तेन वांटो घेवंक उलो दिता. मुगचनो हांगासर सांजचो वाडो गुरकार आनी वाड्याकारां बायबलाक मान करतात. सांत थॉमस वाड्याकरणी आयती जावचे. लुर्ड्स वाड्याकरणी तयार जावचे.
फातिमा वाडेकरांनी तयार जावचे.
देवाचे उतार जिवाळ आणि क्रियात्मक. पवित्र पुस्तक देवाच्या उतराची समजून आमकां दिता आनी देवा लागीं लक्षण संबंध आसा करता. आतां याजक पवित्र पुस्तकाक मान दितले आनी सर्वांक पवित्र पुस्तकाचे आशिर्वाद दितले. आम्ही सर्व उभी राहूया. सर्वेश्वर तुमचे सवास सांबावून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. तशेंच जशें एक कुडींत सबार संदे आसात, हर एक संद्याक वेगवेगळें काम म्हूण आसा, तशेंच आमी सबार जण तरी क्रिस्ताच्या एकवटान आमी सर्व एक कूड. एक कुडीच्या विविध संद्या बरी आमी एकामेका मेळून आसा. देवान आमकां एक एकल्याक दिल्ल्या कृपेक सरी जावन आमचे थंय आसलें देणी विविध. एकल्याक प्रावाद करचें देणें मेळना जाल्यार आपणाक दिल्ल्या बाबर्थाच्या मापान तो प्रावाद करूं. कारभार चलोवचें देणें मेळना जाल्यार पेल्याच्या सेवे खातीर तें तो चलोव. तो शिकोवणदार जाल्यार आपलें देणें तो शिकोवच्याक वापरूं. हेरांक उत्तेजन दिवचें देणें मेळ्ळ्यार हेरांक तो उर्बेवंत करूं. दान दितलो उदार मोनान दिवं, अधिकार चलयतलो जतनेन चलोवं, दयाळ करण्यो करतलो तो हास्त्या तोंडान करूं. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. मोगाळ सर्गींच्या बापा, तुजें उतर आमच्या समुदायाचें केंद्र जावन आसा. तुज्या उतरां बोवारी आमचें जिवीत जियोवच्याक, आमचें कुटाम बांदून हाडच्याक, आमचें फिरगस कुटाम बांदून हाडच्याक आमी हर एकले वावूरून आसा. तूं आमकां सारक्या वाटेन चलयताय. आमचें जिवीत तुज्या सक्तेन तुज्या स्पिरितान हर एका घडये तूं भरताय आनी आमी हर एकले तुज्या मेस्ते कुडीचे सांदे जावन आसता. आमी करचो हर एक वावर, आमचें थंय आसचें हर एक देणें तुज्या वावुरा खातीर, तुज्या मिसांवां खातीर, तुज्या पवित्र सभे खातीर सदांच घोळसूंक तूं आशेताय. आज आमी आमच्या समुदायाचो दिवस आचरण करता आसतना आमकां हर एकल्याक तुज्या सक्तेन तूं बर. आमकां हर एकल्याक आशिर्वादीत कर. आमकां दिल्ल्या सर्व देण्या बसो तुका आमी दिन वाचतना ती देणी हर एकल्याच्या गरजां खातीर पवित्र सभे खातीर घोळसूंक आमकां हर एकल्याक तुजो आदार दे. आयचो हो सगळो दीस हें सगळें कार्य तुज्या हाती आमी समर्पण दिता. आमकां संतोश भरीत कर आनी आमी सदांच तुजे थंय रावून एक जिवाळ समुदाय बांदून हाडूंक आमकां हर एकल्याक तुज्या कृपेचो आदार दे. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवे.
अर्गां दिता पृथ्वीच्या दन्यांक उपकार आडयता भावार्थाच्या देन्यांक राखोन आसांव देवा तुज्या येण्याक आतां देवाची बेसांवां प्रार्थन नृत्या मुखांत्र मागोवंक मुखार येतात आयसीवायमाचे संदे.
ह्या सोबीत वेळार मियेपदो फिरगस घरांचो रंग वळटा वाऱ्यार तशेंच काळिजमचे आशेता पळोवंक मनांच्या सैऱ्यांक वेदीर हांगासर आमच्या मुखार भोव अपुर्बायेन सोबयली वेदी दिसता पूण ती वेदी रिती आसा आतां ही वेदीची सोबाय सोडोवच्याक हांव विनंती करता मनांचे सेरे कासरगोड वरडो विगारवार मनादिक बाब स्टॅनी पेरेरा आमचो मोगाळ विगार बाब एडविन विन्सेंट कोरेया मनेस आल्बर्ट डिसोजा सिस्टर सालेत मेरी सिस्टर मेरी लेट फिरगस गोळीक परिषद उपाध्यक्ष मनेस प्रदीप डिसोजा आयोगाचो संयोजक मनेस चार्ल्स डिसोजा ल्हान क्रिस्तांव आयोगाचो संचालक फ्रांसिस डिसोजा ह्या सर्वांनी वेदीरासची मनांची बसका स्वीकार करच्याक विनंती उपाध्यक्ष तुम्ही मनांच्या सैऱ्यांक वेदीक आपोवन हाडच्याक विनंती करता सर्वांक स्वागत करचो आमचो उद्देश हो आमचो मोग न्हय बागा आदेश मोग तो बुरो सदांच जावंक नजो उनो केदींच ह्या मोगान आनी मानान सर्वांक स्वागत करूंक फुडें येता फिरगस परिशदेचो उपाध्यक्ष श्रीमान प्रदीप डिसोजा ह्या दनपराच्या वेळार आमी फातिमा मायेचीं भुरगीं विविध कुटुंबांतलीं विविध वाड्यांतलीं एक समुदाय जावन सांगाता मेळोन आमचे ते आसची विविध देणी सांगाता घाल आमचो समुदाय दीस संभ्रमूंक व्हरत्या संतोशान सांगाता जमल्या ह्या कार्याक आजर जाल्ल्या सर्वांक म्हज्या मोगाचो प्रणाम आयल्या सैऱ्यांक येवकार मागचें आमच्या भारतीय संस्कृतींत एक भोव अपुर्बायेची रिवाज हो अवकाश लाभल्या म्हाका व्हरतो संतोश भोगता हांगासर खंयचेय कार्य मांडून हाडूंक आमकां कसलेच त्रास भोगना कित्याक म्हणल्यार हर एक संगतींनी आमचें संगीत आसून आमकां प्रोत्साह दिवन आनी हर एक मंडवल वेवस्थीत रितीर करूंक तांकी वर्ते सहकार दिवचे मोगाचे आस्त्या तोंडाचे उर्बेवंत आनी देण्याचे भंडार जावन आसचे आमचे मोगाल मानादीक बाप एडविन विन्सेंट कोरेयाक विगाराक आमकां देवान दिल्लें वर्ते देणे आमच्या फिरगस विगाराक आतां वाड्याचो गुरकार प्रभू फुलाचो बुक्को दिवन फुलाचो मान दितले ह्या वेळार मोगोचे न्हू दायकन जोरान तलेसो आवाज दिवचे
साबार रटावली मोदी आमच्या मोगाच्या आपोण्या फालो दिवन आमच्या संतोषांत वांटेली जावन कासरगोड वाड्याचो विगारवार मानदीक बाप स्टॅनी पेरेरा तुमकां माया मोगाचो येवकार मागता. आतां गुरकार बिचोय तांकां फुलाचो बुक्को दिवन मान करतात. मोगाचे न्हू चिरान तलेसो आवाज दिवची. ಸದಾ ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಇದ್ದು ನಮಗೆ ಸಹಕಾರ ಕೊಡುತ್ತಿರುವ ನಮ್ಮ ಹೋಲಿ ಕ್ರಾಸ್ ಕಾನ್ವೆಂಟಿನ ಧರ್ಮ ಭಗಿನಿಯರಾದ ನಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಿಸ್ಟರ್ ಸಲಿತ್ ಮೇರಿ ಹಾಗೂ ಸಿಸ್ಟರ್ ಮೇರಿಲೆಟ್ ನಿಮಗೆ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪರವಾಗಿ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ. ಜೋರಾದ ಕೈ ಚಪ್ಪಾಳೆಯೊಂದಿಗೆ ಅವರಿಗೆ ಸ್ವಾಗತ ಕೋರುವುದು विनंती करता. गुरुका नविता तशेंच विजिता तुम्ही पुढे येऊनचे तांकां फुलाचो बुक्को दिवन मान करचें. फिरगेच्या गरजांनी स्पंदन करणं उदार मोनाचे दान दिवन आमकां सहकार आनी मोगाचो सांगात दिवचे आमचे मोगाल मानेस्त आल्बर्ट डिसुजा आज ह्या कार्याक आमकां सांगात दिवच्याक आजार जाल्यात. तांकां आमच्या समेस्ताच्या तर्फेन प्रत्येक जण विगार आनी फिरगस कुटुंबाच्या तर्फेन तुमकां जोरान तलेसो आवाज दिवन ह्या कार्याक येवकार मागचें. मार्शल अंकल तुम्ही दयाकन हांगासर मुखार येवचें फुलाचो मान दिवच्याक विनंती करता. हरी एका कार्या वेळार जेवणाची एक प्रमुख जबाबदारी हाताक घेवन खंयच्याय कार्यांत खंयचेंय उणेपण दिसनातल्या बरी एक व्हडली जबाबदारी हाताक घेवचो आमा समेस्ताचो मोगाचो आयोगाचो संचालक भोवमानेस्त चार्ल्स डिसोजा तुमकां आमा समेस्ताच्या तर्फेन काळजा गुंडायेतान मोगाचो येवकार मागता. जोरान तलेसो आवाज दिवचे अपुरबायच्या कार्याक तांकां स्वागत करच्याक विनंती करता. ह्या वेळार आमचो आदलो उपाध्यक्ष भोवमानिस्त जोके मोंतेरो तुमकां फुलाचो बुक्को दिवन मान करतात. आमचे संगी आसात मानेस्त फ्रांसिस डिसोजा खंडीत जावन शांत स्वभावाचे हरी एका कार्या वेळार भरपूर सांगात दिवन आमकां कार्य सोबोवच्याक आमकां हाताक हात दिवन आसात. मानेस्त फ्रांसिस डिसोजा ल्हान क्रिस्तांव समुदायाचो संचालक तुमकां मोगाचो येवकार तलेसो आवाज दिवचे. प्रभू प्रकाश तुमी दयाकन फुडें येवचें फुलाचो मान दिवच्याक विनंती करता. कार्याक हजर आसात आमचे फिरगस कुटाम गवळे परिशद सांदे प्रत्येक जण उर्बेवंत गुरकार तुमकां समेस्तांक म्हज्या तर्फेन आनी फिरगस विगारा तर्फेन कालसांत तावन ह्या कार्याक येवकार मागता. हांगासर हजर आसच्या आमच्या सर फिरगस लोकांक आनी जमलेल्या सर्वांक मोगाचो स्वागत. भोव अपुरबायेच्या उतरांनी सर्वांक स्वागत केल्लो एक बरो मुखेली देण्यावंत उर्बेवंत आनी बरो कार्यनिर्वाहक मातूर तळ्याचो गावपी अशें सांगूनच गेल्यार मुग्धनात आसले ताळंताचे भांडार जावन असो आमचो मोगाळ फिरगस गोळीक परिशद उपाध्यक्ष मनीस प्रदीप डिसोजा तुकाय मोगाचो आनी मनाचो स्वागत मागता. देवान केल्ले विस्मिता आमी मेजूंक पावना पूण मेजली शिवाय आमच्या काळजा मनाक समाधान ना. फाटल्या एका वर्सांनी फिरगजेन फातिमा मायेन केल्ल्या सर बरेपणाची तशेंच आमच्या मोगाळ विगार बापाच्या मुखेलपणा काल जाल्ल्या सर चटुवटिकेची वर्दी तुमचे मुखार उलो दिता श्रीमती लिडिया मोंतेरो मुखार येवन वार्षिक वर्दी सर्व मुखार दवरच्याक.
वेदिराजच्या विगारवार बापानो, आमच्या मोगाळ विगार बापानो, मानाच्या सैऱ्यानो, फिरगसकरानो, 2022 ऑक्टोबर महिन्यातावन फिरगस समुदायान जाल्ल्या घडीतांची झळक तुमचे मुखार दवरूंक संतोष पावता. मिया पदाव फिरगस समुदायान प्रस्तुत 200 कुटुंबां आसून 837 देवप्रजा आसा. सडताव फिरगस घरांक कृषी करून कुली काम करून दिसपडतो ग्रास जोडता. परगांवांत वावर करून आसचे थोडे तरी फिरगेजेची सर कामां आनी योजना फिरगस घरांस आपल्या उदारदाना मुखांत मोगाच्या सेवे मुखांत पोंदाक पावयतात म्हणलें सांगूंक व्हरतो अभिमान भोगता. फाटल्या वर्सां जाल्ल्या घडीतांची झळक अशी आसा. 2022 ऑक्टोबर 23 तारखेर फिरगस समुदायाचो दीस व्हडा संभ्रमान आचरण केलो. सांजेर 4:30 वरार संभ्रमीक मिसाचे बलिदान भेटयले. उपरांत वेदी कार्ये आसले. फिरगेजेच्या भुरग्यांतावन विविध सांस्कृतीक कार्ये सादर जाले. जेवणासोवे हे कार्ये संपले. ऑक्टोबर 20 आनी 7 तारखेर विगार बापांचो जल्मदीस आचरण केलो. ऑक्टोबर 30 तारखेर सांजुजे वाड्यान वाड्या फेस्त आचरण करून सांजुजेचो ग्रट्टो आशिर्वचन केलो. नोव्हेंबराच्या 1 तारखेर सोमेस्त संत भक्तांची परब आचरण केली आणि 2 तारखेर सरल्या सोमेस्त भावार्थींचे फेस्त आचरण केले. नोव्हेंबराच्या 6 तारखेर आमच्या इस्कोलाक खुर्शिल्ल्या 2 क्लासरूमांचे आशिर्वचन केले आणि ह्याच दिसा आमच्या भारतीय कॅथोलिक युवा संचालन घटकान भुरग्यां खातीर म्हज्या कुटुंबाची वळख व्हिडिओ स्पर्धो मांडून हाडलो. नोव्हेंबराच्या 20 आनी 7 तारखेर क्रिस्तांव शिक्षणाच्या भुरग्यांक आद्वेंत्रीत करचो स्पर्धो मांडून हाडलो. डिसेंबराच्या 4 तारखेर क्रिस्तांव शिक्षणाच्या भुरग्यांक क्रिसमस कार्ड स्पर्धो मांडून हाडलो. डिसेंबराच्या 11 तारखेर भुरग्यांक नकेत्रां स्पर्धो आसा केलो. ह्याच दिसा विशेंत पावल सभेचो प्रांतीय संमेळ आमच्या सांद्यांनी आमच्या फिरगेजेन मांडून हाडलो. पवित्र सक्रामेंताचे आराधन आत्मीक कार्ये चलोवन वेले. डिसेंबराच्या 18 तारखेर क्रिस्तांव शिक्षणाच्या भुरग्यांक क्लासीवार नातालां गितां स्पर्धो आसा केलो. ह्याच दिसा सांजेर 4 वरार हरिएका वाड्याक वचून नातालां संदेश पाठयलो. डिसेंबराच्या 26 तारखेर सांजेर 6:30 वरार वाड्यावर नातालां गितां गावन उपरांत 7 वरार संभ्रमीक मिसाचे बलिदान भेटोवन जेजूच्या जल्माचें फेस्त आचरण केले. डिसेंबराच्या 25 तारखेर नातालां फेस्त व्हड संभ्रमान आचरण केले. सकाळी 8 वरार संभ्रमीक मिसाचे बलिदान भेटयले. डिसेंबराच्या 20 आनी 7 तारखेर आंतोन वाड्यान नातालां फेस्त आचरण केले. डिसेंबराच्या 30 तारखेर लोरेस वाड्यान नातालां फेस्त आचरण केले. डिसेंबराच्या 30 आनी 1 तारखेर सांजेर 8 वरांचेर संभ्रमीक मिसाचे बलिदान भेटोवन 9 वरार संभ्रमान आचरण केले. 2023 जानेवारीच्या 1 तारखेर मोरी देव मातेची दबजीक परब आचरण केली. जानेवारीच्या 2 तारखेर फातिमा वाड्यान नातालां फेस्त आचरण केले. जानेवारीच्या 4 तारखेर थॉमस वाड्यान नातालां फेस्त आचरण केले. फेब्रुवारीच्या 5 तारखेर आमच्या गवळीक परिषदेच्या सहयोगान DSAJच्या मट्टार क्रिकेट टुर्नामेंट मांडून हाडले. फेब्रुवारीच्या 20 आनी 2 तारखेर सिंजीचो बुधवार आचरण करून प्राचीत काळ आरंभ केलो. फेब्रुवारीच्या 26 तारखेर क्रिस्तांव शिक्षण दीस आचरण केलो. क्रिस्तांव शिक्षणाच्या भुरग्यांनी क्लासीवार भावार्थी जिविताक संबंधित कार्ये मांडून हाडले. मार्चच्या 6 तारखेतावन 8 तारखेपर्यंत माणदीक बाजिलवास आनी पंगडान वार्षिक रितीर चलोवन वेली. मार्चच्या 12 तारखेर स्त्रियांचो दीस आचरण केलो. ह्याच दिसा आमच्या 6व्या क्लासीची
8 जणां भुरगीं नव्यान वेदी सेवाक मेळाक भरती जाली. एप्रिलाच्या 2 तारखेर जेजूच्या कश्टांचो आयतार आचरण केलो. ह्याच दिसा आमच्या फिरगेजीच्या स्त्री संघटनाच्या संध्यांनी साई निकेतना सेवाश्रमाची भेट करून तांकां गरजेच्यो वस्तू दिल्यो. एप्रिलाच्या 3 तारखेर भाग्यवंत हप्तेची कुर्सा वाठारांतल्या स्तेसांवा लागीं चलोवन व्हेली. एप्रिलाच्या 6 तारखेर निमाण्या ब्रेस्ताराचे संभ्रमीक मिसाचे बलिदान भेटयले. एप्रिलाच्या 7 तारखेर दनपारां 3 वरार निमाण्या शुक्राराची सेरेमनी अर्थभरीत थरान चलोवन व्हेली. एप्रिलाच्या 8 तारखेर जेजूच्या जिवंतपणाची दाबाजीक परब संभ्रमान आचरण केली. मिसा उपरांत फिरगसगारां खातीर मनोरंजन कार्य आसा केले. ह्याच दिसा आमच्या इस्कॉलाची मुखेल मेस्तीर्ण सिस्टर जिम्सीक आदेवस्कारी मांडून हाडलें. एप्रिलाच्या 18 तारखेतावन 20 पर्यंत आमच्या फिरगेजीच्या भुरग्यांक रजे शिबीर मांडून हाडले. आर्सुलायन फ्रांसिस्कान मेळाच्या धर्म भयणींनी हें शिबीर चलोवन व्हेलें. वाड्यागारांनी सांगाता मेळोवन खाणा जेवणाची मांडावळ केली. ह्याच दिसा आमच्या मोगाळ विगार बापांचो 19वो याजाकी दिक्षेचो दीस आचरण केलो. एप्रिलाच्या 20 आनी 3 तारखेर फिरगेजीच्या 7 जणां भुरग्यांनी जेजूक पयले फावटी उंड्या रुपाक स्विकार केलो. मेयाच्या 13 तारखेर फातिमा मायेची वार्षिक परब दाबाजान आचरण केली. मेयाच्या 20 आनी 7 तारखेर क्रिस्तांव शिक्षणाच्या भुरग्यांक एका दिसाचे पिकनीक आसा केले. 30 भुरग्यांनी हातूंत भाग घेतलो. जूनाच्या 4 तारखेर क्रिस्तांव शिक्षण दीस आचरण केलो. जूनाच्या 20 तारखेर सा आंतोन वाड्यान सा आंतोनीचो ग्रोट्टो आशिर्वचन केलो. जुलयाच्या 2 तारखेर आयतारा आमच्या फिरगेजेंतल्या युवा जनांक युवा समावेश मांडून हाडलो. 40 आनी 2 युवा जणांनी भाग घेतलो. ह्याच दिसा संजेर सान थॉमस वाड्यांत वाड्यागारांनी सांगाता मेळोवन वाड्याचें फेस्त आचरण केलें. जुलयाच्या 8 तारखेर क्रिस्तांव शिक्षण शिकोवच्या शिक्षकांक एका दिसाची तरबेती शिबीर मंगळज्योती केंद्राचो डिरेक्टर मानादीक विजय मचादो बापान चलोवन व्हेली. जुलयाच्या 30 तारखेर मणिपुरांत कश्टोवच्या लोकांक सांगात बसोवन मिसा उपरांत मौन प्रतिभटन चलयलें. ऑगस्टाच्या 6 तारखेर पावसान उडकणा म्हणल्यार नावाकाल वाड्यावर विविध खेळा स्पर्धे चलयले. ऑगस्टाच्या 13 तारखेर आमच्या YCS संध्यांनी इगर्जे वाठारांत झाडां लावन वन महोत्सव आचरण केलो. ऑगस्टाच्या 15 तारखेर मोरयेच्या स्वर्गावरणाची दाबाजीक परब तशेंच भारताचो स्वतंत्रोत्सव दीस आचरण केलो. सप्टेंबराच्या 3 तारखेर देव आपोवणे तशेंच परगटणी आनी सुवार्ता प्रसार आयोगान फिरगेजेंतल्या शिक्षक शिक्षकींक सांगाता हाड शिक्षकांचो दीस आचरण केलो. ह्याच दिसा YCS संध्यांनी क्रिस्तांव शिक्षणाच्या भुरग्यांक कळम स्पर्धो मांडून हाडलो. सप्टेंबराच्या 8 तारखेर मोती फेस्त संभ्रमान आचरण केले. सप्टेंबराच्या 10 तारखेर आमच्या युवा आयोग आणि भारतीय युवा संचालनाच्या संध्यांनी फिरगेजीच्या सर युवा जनांक सांगाता हाडून नवे सेवचे कार्य मांडून हाडले. ह्याच दीस संजेर 4 वरार फातिमा वाड्यान आनी 6 वरार जेजूच्या पवित्र काळजा वाड्यान वाड्यागारांनी मोती फेस्त आचरण करून नवे सेवले. सप्टेंबराच्या 20 आनी 4 तारखेर एका दिसाची मोगाची सेवा करून इगर्जे वाठार नितळ केले आणि ह्याच दिसा संजेर 4 वरार सांजुजे वाड्यान मोती फेस्त आचरण करून नवे सेवले. ऑक्टोबराच्या 20 आनी 2 तारखेर फिरगसगारांची वाहनां आशिर्वचन केली. ऑक्टोबर 20 आनी 7 तारखेर विगार बापांचो जल्मा दीस आचरण केलो. नोव्हेंबर 19 तारखेर कुंप्रीचो आयतार आचरण केलो. मानादीक बाप अरुण लोबो संभ्रमीक मिसाचे प्रधान याजक जावन आसले. नोव्हेंबर 20 आनी 2 तारखेर फिरगस फेस्त आचरण केले.
मानादिक बाप नेल्सन डी अल्मेडा संभ्रमिक मिसाचे प्रधान याजक जावन पवित्र मिसाचे बलिदान भेटयले. वाराड्याचे याजकी हजर असले. डिसेंबराचे 3 तारखेर भुरग्यांक आदविंत्रीत आणि 10 तारखेर नातालां नकेत्र स्पर्धो मांडून हाडलो. डिसेंबराचे 17 तारखेर 10 वाड्यांनी नातालां संदेश कार्य आसा केले. हे कार्य फातिमा वाड्यात जेवणा सोमे आखेर केले. डिसेंबराच्या 20 आणि 4 तारखेर सांजेर 6 वरार वाड्यावर नातालां गितां गावन उपरांत 7 वरार संभ्रमीक मिसाचे बलिदान भेटवून जेजूच्या जल्माचे फेस्त आचरण केले. मानादिक बाप विन्सेंट क्रास्ता संभ्रमीक मिसाचे प्रधान याजक जावन असले. डिसेंबराच्या 25 तारखेर नातालां फेस्त व्हड संभ्रमान आचरण केले. सकाळी 8 वरार संभ्रमीक मिसाचे बलिदान भेटयले. डिसेंबराच्या 20 आणि 8 तारखेर निरापराधी बाळकांचे फेस्त आचरण केले. डिसेंबराच्या 30 आणि 1 तारखेर सांजेर 8 वरांचेर संभ्रमीक मिसाचे बलिदान भेटवून 9 वरांचं संभ्रमान आचरण केले. मानादिक बाप रोशन डिकुना मिसाचे प्रधान याजक जावन असले. 2022 जानेवारी 1 तारखेर मोरी देव मातेची दाबासीक परब आचरण केली. जानेवारीच्या 7 तारखेर जेजूची आप प्रगटण्याची दाबासीक परब आचरण करून फलवस्तूंचो आयतार आचरण केलो. ही सर चटवटिको चलोवंक आदार दिल्ल्या त्रिएक देवाक अर्गां पाठोवन चटवटिके मुखांत्र फिरगस जिवाळ दवरूंक वावुरच्या आमच्या मोगाळ विगार बापांक, गवळीक परिशदेच्या तशेंच सर आयोगाच्या संद्यांक अभिनंदन पाठोवन ही वर्दी संपयता. देव बरें करूं. वार्षिक वर्दी मंडन केल्ल्या लिडिया मोंतेरोक देव बरें करूं. 10 वर्सां सा लॉरेन्स वाड्याचो गुरकार आनी फिरगस गोळीक परिशदेचो क्रियाळ संदो जावन वाड्याच्या तशेंच फिरगदेच्या बरेपणा खातीर निस्वार्थी सेवा दिल्ल्या आमच्या मोगाळ मानेस रॉबर्ट डिसोजाक मोगाची काणीक दिवंक आशेता. मानेस रॉबर्ट डिसोजा तुमी मुखार येवचे आनी विगार बाप तशेंच विगार वार बापातावन मान स्विकार करचे. फिरगजेन 5 वर्सां निस्वार्थी सेवा दिल्ल्या गोळीक परिशदेचो आदलो उपाध्यक्ष मनेस जोकीम मोंतेरो आनी कार्यदर्शी मनेस्तीन फिलोमिना डिसोजा हांकां मान पटोवंक आशेता. दयेकन वेदीर असली बसका स्विकार करच्याक विनंती करता. विगारवार तशेंच वेदीच्या सेऱ्यांनी हांकां सन्मान करच्याक उलो दिता. सर्वांनी ताल्ल्या पेटच्याक विनंती करता.
आमच्या फातिमा मायेच्या फिरगजेच्या सर गरजांक स्पंदन कर मोठो सहकार दिवच्या आमच्याच फिरगजेच्या प्रस्तुत आपल्या कुटुंबासवे बेंगलोर वस्ती करनसच्या मनेस आल्बर्ट डिसोजा हांकां आमी फातिमा मायेची देवप्रजा उपकारी मनान मोगाची काणीक दिवन सन्मान करूंक आशेता. दयेकन हो सन्मान स्वीकार करच्याक मनेस आल्बर्ट डिसोजा हांकां विनंती करता. दयेकन मुखली बसका स्वीकार करची. वय मगोचन खंडीत जावणी म्हज्या ल्हानपणांतवन पळयता भोव मनेस आल्बर्ट बेंगलोर खंडीत जावणी हरी एका गरजेक आमकां स्पंदन करन आमच्या अभिवृद्धीक तंसो खंडीत जावणी हात दिवन आमकां सांगा दिल्ल्या भोव मनेस आल्बर्टाक मगोचन जुरान आवाज दिवचे तांकां आमी अभिनंदन उल्हास पटोवचे. थँक्यू. देव बरें करूं. स्वीकार केल्ल्या सर्वांक अभिनंदन. आता मनेस आल्बर्ट डिसोजा लागीं 2 उतरां उलोवच्याक विनंती करता. वेदीचेरच्या मोगाच्या पदरा बनो सिस्टर नाव ಗೊತ್ತು ನಮಗೆ ಸಿಸ್ಟರ್ಸ್ ल्हान समुदाय सो संचालक फ्रांसीस आणि योजन आयोग असो चार्ल्स मोगाच्या फिरगस घराणो पुटा आनी मोगाच्या भुरग्यानो आज तुमकां सगळ्यांक एक संतोषचो दीस समुदायाचो दीस सांगता मेलचें सांगता रावचें आनी सांगता जियेचें पदरा सांगलें म्हाका तुमकां पळयता आसतना मस्त संतोश भोगता. म्हाका सन्मान नाका जाल्लें म्हाका गरज ना. हांव तुमच्या सांगता हांगात आसलो मनीस. हांव हांगात शिकलो 1973 हांगा SSLC पास आवट जाल्लो मनीस. थंयसर यात फिरगेचें आसलो. पयलें हांव आसता आसतना ही इगर्ज कशी आसली 1983 ही फिरगज जाल्ली म्हूण दिसता. फिरगज म्हणून डिक्लेअर केल्ली. ताच्या पयलें कोपेल चापल जावन आसली. आमकां पाद्र्या नातलो आमी अंदाजे घेवचे इगर्जे मीस म्हणून 11 वरां मीस जाल्यार ते रॉड्रिगस पाद्रा म्हणून वर्काडी जावन हांगा मीस सांगून आसले. हांगा येवचे हांगा मीस आसल्यार आसले नाजाल्यार ना. नाजाल्यार मागणें करचें एकल्याक मागलें करून करायचें. आमकां ती एक अवस्था आसली. तुमकां कितलें तुमकां पळयत आसतना म्हाका मसूर जाता. कितले बागी तुमी म्हाका बरो पाद्रा बरी इगर्ज. पयलें एक हें केलें मत्तेची हें नेल आमी आसता आसतना मत्तेचें नेल आमी खंय धवें उस्तोर घालना येयल्यार ताका एक सोपी रेडी दवरचें घरा वचून धुंक. तितली माती जावन आसली मागणें दिमी घालून फाटी घरात आसतना तसली अवस्थेर आसली. आज पळयत आसतना कितली बरी इगर्ज कितलो बरो लोक. हें पुरा तुमचें तोंड जालां. तुमचे वावंट तुमचे कश्ट तुमची इगर्ज. संतोश जाता निजाकी. हांव बेंगलोर आसल्यार म्हाका सदांय हांगा सोदता उडास मेळपाचो उडास. मस्त फाटी एज म्हण चिंतचें मागीर येवंक जायना थोडे फाटी पदरा बडे उलोवन वगत रावचें. जावन संतोश जाता. तुमकां ह्या समुदाय दिवचो रास उल्हास मागता. समुदाय म्हणून सांगल्यार आनसे जोक सांगता. आमी बेंगलोरांत ऑफिसान दनपारां जेवण जावन एक केळी या कालमीन गांवक रोडार येचें दिसता.
एक दीस येता आसतना एक केल्या गाण गेला कितले मनीस विचारल्याक 50 पयशे म्हणून लागलो इतलेच गे म्हणून परत आनी एक अंगडी गेल्यो ते येताना 1 रुपया म्हणून सांगले एका केल्याक अरे ते 50 पयशे हांगा 1 रुपया काले ती गेली न्ही घेवन न्ही सायबा ही गोड्यान आसली केली ताका 1 रुपया ही सकल पडली केली ताका 50 पयशे पळय सांगता जाल्यार ताका मोल चड सकल पडोवन गेल्यार मोल अर्दे ताका तशें तुमी सांगता आसात मस्त देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक समुदाय असो रास रास उल्हास मागता देव बरें करूं थँक्यू वेरी मच एक सांगणी अशी आसा मुखावळ मैलो हांसो पळोवन प्राय मेजीचे दिसपट्टो संतोष पळोवन जिबीत मेजीचे ह्या म्हयन्यात जल्मदिवस आचरण करच्या सर्वांनी वेदिक येवन जल्मदिवस आचरण करीचे म्हूण विनंती करता. मगचून ह्या म्हयन्यात जल्मल्ले जनवरींत जल्मल्ले जनवरी न्ही येस जनवरी म्हयन्यात जल्मल्ले देखून हर एकल्यान हांगासर येवचे ल्हान भुरगे आतां न्हू मालगाडी पर्यंत जायतीं जाणां आसात आमचे कडेन हर एक लॅक आसा फादर तुमी लॅक केला आनी सदांच एक 25 जाणां आसात जनवरींत जल्मल्ले देखून तुमी सगळ्यांनी मुखार येवचें फिरगस विगार बाप आसात वेदी सैरे आसात आनी सांगाता तुमचो जल्मदिवस सांगाता आचरण करचें देखून फुडें सर विज्ञेयात जनवरी जल्मल्ली ह्या वेळार वैदीर असल्या सैऱ्यांनी तांचे संगी जल्मदिवस आचरण करच्यान वांटेली घेवंक विनंती करता. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. From old friends and new, from young hearts and true, may God's love go with you and happiness too. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. From old friends and new, from young hearts and true, may God's love go with you and happiness too. Happy birthday. जन्मदिवस आचरण केल्या तुमकां सर्वांक रास रास उल्हास पटयता आनी सर बरें मागता. ह्या कार्यापटल्यान जायते मिनतकान कार्य बऱ्या रितीन जावंक आदार दिल्ले जावन आसात आमचे मोगाळ विगार बाब
फादर एडविन विन्सेंट कोरेया तुमी दयेकन फुडें येवचें आनी मोवाळ उतरांचो संदेश आमकां दिवचो. फिरगज समुदाय दिवस आचरण करच्या ह्या संभ्रमाच्या वेदीर हांगासर हजर आसच्या आयच्या कार्याचें अध्यक्षस्थान सोबयल्ल्या आमच्या कासरगोड वाराड्याचे विगारवार भोवमानादीक स्टानी पिरेरा बापानो, आयच्या कार्याचे मुखेल सैरे वनादीक मानेस्त आल्बर्ट बेंगळुरू, आयच्या ह्या वेदीचेर हांगासर हजर आसच्या आमच्या हॉली क्रॉस कॉवेंताचे दोन भयणी सिस्टर मेरी लेट आनी सिस्टर सालित मेरी, आमच्या फिरगस गवळीक परिशदेचो उपाध्यक्ष मानेस्त प्रदीप डिसोजा, सर्व आयोगांचो संयोजक मानेस्त चार्ल्स डिसोजा आनी ल्हान क्रिस्तांव समुदाय संचालक मानेस्त फ्रांसिस डिसोजा, सरवाड्याच्या गुरुकारांनो, फिरगस गवळी परिशदेच्या संद्यानो, हांगासर हजर आसच्या सर्व मोगाळ फिरगसगारांनो, मोगाळ भुरग्यांनो, पयल्या सुवातेर आयच्या दिसा जल्म दिवस हांगासर आचरण केल्ल्या सर्व आमच्या फिरगसगारांक जल्मा दिसाचे रास रास उल्हास पाटयता. ह्या म्हयन्यांत तुमकां जिविताचें देणें मेळ्ळां आनी हें जिविताचें देणें भोव बऱ्या रितीन सगळें तें वापरूंक आसा आनी सोम्याच्या वावुरा खातीर तें वापरूंक आसा. देखून तुमचेर देवाची आशिर्वादां मागता. फिरगज समुदाय हाच्या विशयांत आज शर्मावार जावंक पुरो. हांगासर आमच्या मानेस्त आल्बर्टांनी आमकां जायते संगती सांगल्यो. एक समुदाय आमी सांगाता रावचें आनी सांगाता वावुरचें. आज ह्या फिरगजेंत इतली सगळी हांगासर अभिवृद्धी जाल्या, सर्व बरेंपण जालां, तर हाका कारण तुमी सांगाता आसुल्ल्यात, सांगाता वावुरल्ल्यात आनी सांगाता जियेल्ल्यात. हाचे वरवीं हें सगळें हांगासर साध्य जालां. सुमार वर्सां पयलें ही फिरगज कशी आसली हांव नेना, पूण हांगासर मानेस्त आल्बर्ट आसा, हांगासर मालगडी आसात, कितले कश्ट वावंट काडल्यात आनी कितले हांगासर कशें आसलें आनी ही परिस्थिती कशी बदल्ल्या ह्या वर्सांनी तुमी सगळीं जाणा जाल्यांत. म्हाका सांगिल्ल्या प्रमाणे हांगासर सान लॉरेंस वाडो आनी सान तेरेज वाडो भोव पयशिल्ले वाडे. मोदें एक सांको आसा आनी त्या सांको थंयसर तो सांको नातुल्लो तांणी देंवोवन थंयसर ती न्हंय व्हाळ उतरोवन तांणी ह्या कुशीन येजय आसलें. असलीच परिस्थिती ह्या सगळ्या वाठारांत आसली आनी केन्ना तो सांको जालो तेन्ना सर्व संगती सुलाबायच्यो जाल्यो. आमकां येवचो जायतो वेळ उरलो आनी हर एकल्याकी इशीन येवचें म्हणटा आसतना संतोश जालो, कित्याक तितले कश्ट पयलेंचे तितले नातले. देखून खंयसर सांगातपण, खंयसर गटसता, खंयसर आमी सांगाता मेळटा, खंयसर एकामेका संगतींत आवन आमी उतरता, तेन्ना आमच्या जिवितांत समुदायांत जायतें बरेंपण जाता. एक भिकारी आसलो आनी हो भिकारी मार्गा देगेन भीक मागतालो आनी भीक मागता आसतना ताचें वस्तूर सगळें पिंजून आसलें, ताचे केस सगळे बिजुडले, ताची वळख सारकी मेळनातली आनी ताका भीक माग घालूंक आयिल्लो एकलो माणेस्त ताका पळयत आसतना सगळें ताचें वस्तूर पिंजोवन गेलां, माथ्याचे केस सगळे बिजुडल्यात, एक विद्रूप तो दिसता, पूण ताच्या दोळ्यांत एका रितीचो प्रकाश तो पळयता आनी तो चिंता सक्कड भिकाऱ्यां बरी हो ना म्हणून तो चिंता आनीक ताचे लागीं विचारता, तूं कोण? आनी तेन्ना तो म्हणटा, हांव एक राय म्हणटा.
तशें जाल्यार कित्याक तूं भीक मागताय? तुजें राज खंय आसा? आनी विचारल्या वेळार तो म्हणटा तें राज म्हजे भितर आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचें राज आमचे भितरच आसा म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. आनी आमी केन्ना आमचे भितर आसलें तें भायर हाडून येता तेन्ना आनी एकल्याक तें बरेपणाचें जाता. जावंक पुरो एक बरें उतर, एक पाठिंबो दिवचें उतर, एक प्रोत्साह दिवचे सलाह या कितेंय संगती आमचे तावन भायर आयल्यो तेन्ना थंयसर जायतें बरेंपण जाता आनी तो समुदाय थंयसर बांदून येता, तो समुदाय घटसता आनीक सगळां सांगाता मेळून जायतो वावर करूंक आमी शकता. आज मानेस्त आल्बर्टान सांगल्या प्रमाणे आमी केन्ना थंयसर घड्याळाची खेळी ती ताका चिडकोण आसलें, ताका मोल आसलें. तशेंच आमी केन्ना सांगाता आसा तेन्ना ताका मोल आसा आनी आमचें जिवीत थंयसर परजळटा. पूण केन्ना आमी एक एकले जाता आमचें मोल उणें जाता. आमी देखून सांगाता रावूंक जाय, सांगाता वावरूंक जाय आनी आमचो समुदाय आमी बांदून हाडूंक जाय. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 14 वाक्य 17 अशें म्हणटा, देवाचें राज खावच्यांत पियोवच्यांत आटापूण ना. देवाचें राज नीत, शांती आनी पवित्रत्मो तो दिता तसलो संतोश घेवच्यांत आटापूण आसा. देखून आमी केन्ना येवकारिस्ताक सांगाता मेळटा, वाड्या जमतेन सांगाता मेळटा, खंयच्याय एका वावराक सांगाता मेळटा, खंयच्याय एका कार्याक सांगाता मेळटा तेन्ना आमचे जिवितांत देवाचें राज आमकां दिसून येता. देखून जेजून सांगिल्लें तें उतरां, सोदा पयलें देवाचें राज, हेर सगळ्यो संगती तुमकां मेळटल्यो. देखून आमी ह्या संगतींक चड गमन दिवया आनी केन्ना जेजूच्या सांगाता रावून ताच्या मिस्ती कुडीचे सांदे जावन आमी सांगाता वावुरता, सांगाता रावता तेन्ना देवाचो आशिर्वादी भरपूर मापान आमच्या कुटुंबांचेर, आमच्या ह्या फिरगस कुटुंबांत आमकां मेळटलो. देखून आयच्या दिसा हें कार्य मांडून हाडूंक तुमी सगळां जायतीं वावुरल्यांत तुमकां सुमेस्तांक अभिनंदन पाठयता आनी तशेंच तुमचो सुमेस्तांचो उपकार बावुरता आनी आमी अशेंच सांगाता मेळया, सांगाता रावया आनी आमचो समुदाय जिवाळ करया म्हूण सांगून म्हजी 2 उतरां आखेर करता. देव बरें करूं. साधन केल्या आमच्या पिरगस कुटुंबांतल्या भुरग्यांक मोगाची काणीक दिवंक आशेता. मंजेश्वर उपजिल्ला मट्टान आयोजीत केल्ल्या सायन्स क्विजान पयलें स्थान आपणायलां आन्या डेसा आनी 600 मीटर रेसान पयलें स्थान आपणायलां लोलिटा डिसोजा. ह्या भुरग्यांनी मुखार येवचें आनी मोगाची काणी स्विकार करच्या विनंती करता. आतां मनदीक बाप स्टँड पेरेरा तुमी ह्या भुरग्यांक मोगाची काणी घेवन उल्हासूंक विनंती करता. दिवन सन्मान करून प्रोत्साहन दिवच्याक आशेता. अन्विशा कुटिना, लेनिटा प्रया डिसोजा, रायविटा मोंतेरो, अनिशा डिसोजा, नोएल बाबू PS,
आनी मुखार येवचे आनी वेदीचेर असची बसका स्विकार करचे. सादन केल्ल्या भुरग्यांक अभिनंदन. Rhythm and drums in a booming track. Rhythm and drums in a booming track. आमचो वारडो विगार बाप स्टॅनी पिरेरा हांणी आमकां उद्देशून आनी ह्या समुदाय दिसाचो संदेश आमकां दिसे म्हूण विनंती करता. आयचो एक भोव स्पेशल दीस, समुदायाचो दीस, फिरगस दीस विविध रितीच्या संभ्रमान मिसळिल्ले असतात. सबार कार्यक्रमांनी आमी मेतेर जाल्या आनी आमच्या फिरगजांनी आमी फिरगस दीस आनी समुदाय दीस चलयल्ले आसात. पूण आयचे दीस हांगासर विशिश्ट संगती हांवें पळयल्यो. देखून हांवें पाद्राबाक पयलें सांगलें वेरी इम्प्रेसिव्ह प्रोग्राम म्हणून. देखून पयल्या सुवातेर तुमकां अभिनंदन पाठयत आसतना, फिरगस दिसाचो शुभाशय पाठयत आसतना आयच्या ह्या समुदायाच्या दिसाच्या वेदीर आसच्या विगार मनादीक बाप एडविन पिंटो, तशेंच हांगासर ह्या वेदीर आसच्या धर्म भयणीनो आनी ह्या फिरगेचो सांदो पूण बँगलोरांत आसा आतां, पूण फिरगेचे थंय विशेश अभिमान दवरलो मानेस रॉबर्ट मानेस आल्बर्ट आनी तशेंच फिरगेच्या सर्व लायक मुखेल्यानो आनी हांगासर आसच्या कुटुंबाच्या वडिलांनो, युवा जाणांनो, भुरग्यांनो, तुमकां सर्वांकी परत फिरगस दिसाचे शुभाशय पाठयता. हांगासर सुरवेर सक्कड वाड्याचे मुखार येवन पवित्र पुस्तकाक मान करची रीत म्हाका बारी मस्त खुशी जाली. जाता तितले जाणां जी कोण हांगासर आज येवंक साध्य जाल्यान तेमी सक्कडां येवन हांगासर मुखार आयल्यात. अशें एक रितीचो एक संतोश सांगातपणाचो आनी हो संतोश कित्याक म्हणून सांगल्यार पवित्र पुस्तकाच्या प्रेरणाचो आनी पवित्र पुस्तक कोण आसा म्हणजे जेजू क्रिस्ताचो. अशें एक सम्याच्या नांवान सांगत येवचें आसलें एक सांकेतीक रीत. पूण ही सांकेतीक रीत तुमी जीवन आसा देखून हांगासर आसात. फकत एक संकेत म्हणून आसलें जाल्यार संकेत सवय ते थंयसर आखेर जाता. पूण तुमी जीवन आसात देखून हो संकेत हांगासर परत परत जिवाळ रितीन पळोवंक मेळटा. देखून ही सगळी रीत पळोवन मस्त खुशी जाली.
आनी तुमच्या संगतपणा खातीर संगता रावल्ल्या खातीर आनी संगता रावलेले वरवीं असले फिरगस दीस समुदायाचे दीस आमकां करूंक साध्य जाता देखून न्ही जावं न्ही सम्याक जावं होगलीक. दुसरें, समुदाय बांदता आसतना सबार रितीचे कश्ट आसात, सलाब जायना. पूण समुदाय बांदता आसतना आमी संगता रावून फुडें सरता आसतना संगता रावलेल्यांक कश्ट आसा जाल्यारय आमी संगता रावत जाय म्हणलो अनुभव येता. आयल्या वरच्या दिसांनी संगतपणाची आमकां गरज चड आनी चड आसा. आमी संगता मेळटा मस्तपटी, रोसाक संगता मेळटा, काजाराक संगता मेळटा, ट्रेनार येतना संगता मेळटा, आमीच न्ही हेर लोकी, प्लेनार संगता आसतात, बसार संगता आसतात, मार्केटीन संगता, पूण संगतपणाक खंयचेय वॅल्यू चड ना. रोसा काजाराक आमची कुटुंबाची म्हणून आसतात, पूण हेर संदर्भांनी जरालतरान ग्रूप ते थंयचे आमचें कार्य जालें म्हणजे पयण जालें अखेर जालें, मागीर कांय खंयचेर संबंद ना आनी संबंद दवरूंक की आमकां नाका आनी संबंद दवरूंक की थोडे फावटी बेगीन दिसता. गरजे भायले संबंद आमकां नाकात. पूण फिरगस तशें न्ही, आमी येता संगता रावता, आमची फिरगस म्हणटा, आमचो पदराब, आमचे विगार, आमचो लायक मुखेली, आमचो उपाध्यक्ष, आमची कार्यदर्शी, आमचो गुरकार, पळया हे आमचें म्हणलें एक आमचे आमचोच वांटो म्हणलें आमी मानून घेता. देखून हे सगळ्यांनी सकट करून आमची कुटुंबां, आमचो वाडो असले हो शब्द आमचो म्हणलो तो कितें म्हणटा नामविशेशणां एडजेक्टीव भोव अर्थाबरीत रितीन ह्या सकट संगतीक मिसलो जाता, ह्या कुट्स जाता आनी हेचे वरवीं एक अर्थ आमकां जियोंक साध्य जाता. देखून ही आमकां गरज आसा. आयल्या वर्सांनी आतां आमी पळयता थोडे बेटी आमचे सगळ्या संवसारार आमचे समुदाय व्हड संख्यान आसा वय. भारतांत आमी मस्त उणे संख्यो, पूण थोडे फावटी आमचे की उणे असले संख्या आसात पूण तांकां मस्त प्रभावीक रितीन अजुनूय आसात. त्या समुदायाक कोणी वचून तक्रार करिनात. फार्सी कम्युनिटी म्हणून आसा, तुमकां गोत आसा, टाटा आनी बरो आसात ते व्हडले व्हडले आमच्या भारतांत जावन दी अंतरराष्ट्रीय मट्टार वो नांवाडीक इंडस्ट्रियलिस्ट ते त्या समुदायांत मस्त जण विशेष जाणवायचे नारी फाली असले सुमार जण लॉयर्स आनी अशे मस्त जण आमकां पळोवंक मेळटात. आनी त्या समुदायाक कोणी वचून आदलो ना. त्या समुदायाक कितलो गौरव आपणे इल्लेसो लोक ते गौरव तांणी एक त्या रितीचे मेंटेन केला. आमकां साध्य जाता, आमी केदळा एकवटीत रितीन आसता तवळ हो गौरव आमकां उरता. भोवशे आमच्या थोड्या संस्कृतीच्या नांवान आसचे थोडे संगती आमी इल्लेशे करेक्शन केल्यार तिदवण केल्यार आमच्या समुदाया मुखार आमचो गौरव आमी फाटी हाडूंक जाता. थोड्या संगतींनी गरजे पयली संगती आमी एंटरटेनाच्या निबान आमकां खुशी जायचे, संतोश जायचे. अशें केल्यार मात लोक खुशी पावता, असले डान्स केल्यार मात जाता, अशें बायलां डान्सांतल्या लोकांक बोर जाता. असले थोडे संगती गरज नासता. फार्सी कम्युनिटीन नात, GSB कम्युनिटीन नात, ब्राह्मीण कम्युनिटीन नात. तांकां ते असले गरजे पयली एंटरटेन करून लोकांक तांचे एकच फोकस आसता. आमच्यान थोडे फावटी असले थोडे गरजे पयल्यो उपकारा पडनातले संगती मिसलो तेत ताका भयंकर मान दिवन तेत उंचाये पावता. देखून ते तितकेशे रेड्यूस करूंक आमी सकाळीं मौन केल्यार जें कितें आमचें बरेंपण आसा ते लोकां मुखार येजे. ते आसा ऑलरेडी. वी आर ऑलरेडी गूड. ना जाल्यार असले समुदाय जिवंत उरते नातले. वी आर गूड आसा आमी. ते आमी मानून घेयचे जाल्यार ह्यो थोड्यो संगती आमकां डिस्ट्रॅक्ट करच्यो संगतीनी सगळ्यांनी आमी सांगता मेळोन थोडे फावटी थोड्यांक राग येवंक पुरो हें कितें आमी कांय ना घेता रोसावळा कांय गमत कांय करूंक ना गे अशें म्हण थोडे संगती येवंक पुरो तेंच सांगासर उलयतात. पूण ह्या संगती वरवीं आमच्या समुदायाच्या नांवाक मार पडों नजो. शूड नॉट एक बरें आसलें एक समुदायाक येर येवं नजो. तसले असले हुस्को धरून ह्यो थोड्यो संगती विविध फोरम आनी विविध वेदींनी आमी सांगच्यो. ह्या विशयान तुमकां सांगतना कळटा खंयच्या विशयांनी आमच्या एक समुदायाचें नांव खंयसर पाड जाता तें आमकां कळीत आसा. थोडे गरज नातल्यो संगती मिसलेले वरवीं. देखून ह्यो संगती आमी सांगता मेळोन एक पयस करन जें कितें बरें आसा तेंत आमी मुखार दिवंक साध्य जातालें. दाखल्याक हांगासर सकट वाडे आमी सांगता आसा म्हणलें तें बरेंपण इतलें इम्प्रेशन जालें. आतां हांव खंयसर वता थंयसर पुरो हे खंडीत जावन सांगतलें कित्याक म्हळ्यार हें न्हीच. देखून ह्यो थोड्यो संगती आमी गुमानान घेवची. तिसरी विशय समुदाय बांदता आसतना थोडे सुलाभेचे म्हणून वाट न्हय. समुदायान काम केल्ल्यांक कळीत आसा. थोडे फावटी मस्त फावटी आयकूंक मेळटा आनी ह्या वेळार कशें करचें म्हणलें एक समस्या येता. मार्टीन लुथर किंग ज्युनियर एक नांवाडीक मनीस ताणें कितें केलें म्हणून सांगल्यार
अमेरिकांत सगळ्यांकी समान रितीचे हक्क मेळत जाय. थंयसर काळे आनी गोरे म्हणून अमेरिकाचे आनी आफ्रिकांतल्यान आयिल्ल्यांक सपरेट दुसरे तरेची मांडावळी आसल्ल्यो, दुसरे तरेची इगर्ज्योय आसल्ल्यो, दुसरे तरेची सक्कड संगती आसल्यो. देखून एकतले सगळ्यांक एकतले हक्क जाय जाय म्हणून तो झुजलो आनी तो मरण पावलो. ताका जुयेशी मारले 1968 आमच्या काळार म्हणयेत 100 वर्सां जावन न्ही 50 वर्सां आसपास जाली. ताणें एक उतार सांगलें तें इतलें एक नांवार्दीक जालां सगळ्या संवसारार. ताणें सांगलें अशें, इफ यू कांट फ्लाय देन रन, इफ यू कांट रन देन वॉक, इफ यू कांट वॉक देन क्रॉल, बट वॉट एवर यू डू यू हॅव टू कीप मुवींग. अर्थ कालें म्हणून सांगल्यार तुका उबोवंक साथ दी जायना जाल्यार धांव, धांवोंक साथ दी जायना जाल्यार चल, चलोंक साथ दी जायना जाल्यार क्रॉलिंग म्हणटा आमी. क्रॉलिंग म्हळ्यार कळ्ळें की आमी 4 पांयांनी येता पळय, ल्हान भुरगीं येतात तशें. कितेंय म्हणी कर, कीप मुवींग, मुखार सरत वच, राव नाका. आमच्या समुदायाच्या ह्या वावरांत ही उतरां गरज आसा. थोडे फावटी आमकां उबारेन उबोवंक साथ दितले एक हळवायची संगत आसूंक बरो, थोडे फावटी जायना. थोडे फावटी धांवचें पडटा. धांवचें म्हळ्यार पयस लोकां पयस न्ही, लोकां सांगता. ह्या थोडे फावटी धांवोंक साथ दिसचें ना, आमी चला जाय पडत. आमची मेटां स्लो जातीत. ह्या थोडे फावटी चलोंक जावचें ना, हळटार वचचें पडत, क्रॉलिंग. कितेंय जावं कीप मुवींग, मुखार सरच जाय आमचे समुदाय. देखून हें गरजेचें. ही उतरां भोव कितें इन्स्पिरेशनाची उतरां ही जावन आसली. देखून ही उतरां तुमचे समोर दवरूंक हांव खोशी भरतां. आनी इतलें म्हणून आयच्या दिसाच्या ह्या सगळ्या संभ्रमांत तुमी सांगत आयिल्ल्या खातीर, सांगतपण प्रदर्शन केल्ल्या खातीर, सांगतपणां रावोंक मौन केल्ल्या खातीर तुमकां अभिनंदन पाठयता. प्रत्येक जावन ह्या सगळ्या समुदायाचो गवळीक मुखेली पिगार येदोळस ताचें बरेंपण तुमी साकलां. आनी आमी वाराड्यांत आसले पाद्र्याक हांगा वाराड्याक आयिल्ल्या उपरांत मात न्ही, ताचे विशीं आमकां पयलें कळीत आसलेंत. तो एक बरो पाद्र्याक आनी बऱ्या रितीन एक समुदायाक कितें गरज आसा पळय तें चिंता आठोवन त्या रितीन मेटां काडचें आसलें. एक विशेश रितीचें दार्शनिकत्व म्हणयत, फोरसायट ताका आसा. गरजे पयली आडंबराची संगती करिनासतना वॉट इज इम्पॉर्टंट तें मुख्य कितें आसा त्या विशयांत चिंता पाठोवचें आमकां वाराड्यांत ती आमकां भोगूंक मेळ्ळां, अनुभव भोगूंक मेळ्ळा. देखून वी एप्रिशिएट हिम. आमकां व्हड अभिमान आसा सकल याजकांक. तशें वैयक्तीक रितीन म्हाका विशेश अभिमान. आनी हांगासर ही समुदाय सांगता वरच्यान तांचो पात्र मुख्य आसा. देखून अभिनंदन पाठोवन ताचे सांगता वावर करचे तुमकां सर्व उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी, फिरगज गवळीक परिशद आनी विविध आयोगाचे संचालक आनी संदेय आनी तुमी सर कुटुंबां व्हडां तशें ल्हाना तुमकां सर्वांकी बरें मागून म्हजी 2 उतरां अखेर करता. थँक्यू. अर्थबरी संदेश दिला फादर स्टॅनी पिरेरा तुमकां अभिनंदन. सर्वांक दिनवास पटोवंक धन्यवादाच्या उतरां सवय मुखार येता ल्हान क्रिस्तांव आयोगाचो संचालक मनेस फ्रांसीस डिसोसा. ह्या दोनपराच्या वेळा एक अपुर्बायेच्या वातावरणांत आमच्या सर रटवळी देगे दवरून एक कुटाम जावन सांगाता मेळोवन आमचो समुदाय दीस संभ्रमूंक सांगाता जमल्या. हो अपुर्बायेचो दीस फावो केल्ल्या धन्य देवाक काळजा गुणायेतावन अर्घा पाठोवन हे वेदिकार्य सभा आयिल्ल्या मनाच्या सैऱ्यांक दिनवास पाठोवंक म्हाका व्हरतो संतोश भोगता. आमच्या मोगान ह्या कार्याक हजर जावन आमकां मोगाचो सांगात दिवन आमचो संतोष दोडतो गेल्ल्या आमच्या कासरगोड वारेड्याचो विगारवार भोव मनादीक स्टॅनी पिरेरा बापांक काळजा मनाक दिनवास पाठयता. हे कार्य इतल्या अपुर्बायेन आनी अर्थभरीत रितीन मांडून हाडूंक सवरितीचो मोठो सहकार दिल्या भोव मोगाळ आस्कुरिया बांदनाचे शांत स्वभावाचे आनी आमकां सर्वांक मोगाचे जावन आसचे आमचे मोगाळ विगार मनादीक बाब एडवीन विन्सेंट कोरया तुमचो हांव मनापुर्वीक उपकार भोवडटा. आमच्या फिरगेजेन सर गरजां स्पंदन कर आमचे संगी आसात मनेस आल्बर्ट डिसोजा तुमकां देव बरें करूं. ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳಲ್ಲೂ ನಮ್ಮೊಂದಿಗಿದ್ದು ನಮಗೆಲ್ಲ ರೀತಿಯ ಸಹಕಾರವನ್ನು ನೀಡುತ್ತಿರುವ ನಮ್ಮ ಹೋಲಿಕ್ರಾಫ್ಟ್ ಕಾನ್ವೆಂಟಿನ ಸುಪೀರಿಯರ್ ಸಿಸ್ಟರ್ ಇನ್ನ ಮೇರಿ, ಸಿಸ್ಟರ್ ಸಾಲಿತ್ ಮೇರಿ, ಸಿಸ್ಟರ್ ಮೇರಿ ಲೆಟ್ ನಿಮಗೂ ಹೃದಯದಿಂದ ಧನ್ಯವಾದಗಳು.
एक उर्बे ಒಂದು मुखेली जावन फिरगस जिवाळ समुदाय जावन रूपीत करच्याक सदांच क्रियाळ जावन वावरच्या आनी आयचे हे अपुर्बायेचे कार्य मांडून हाडूंक जायतो वावर केल्ल्या आमच्या फिरगस गवळीक परिशद उपाध्यक्ष मानेस्त प्रदीप डिसोजा काळजा गुणायेंत हांव देव बरें करूं. तशेंच वार्षिक वरदी मंडन केल्या लिडिया मोंतेरो तुकाय देव बरें करूं. ह्या वेदीचेर आमचे संगी आसात आयोगाचो संचालक मानेस चार्ल्स डिसोजा. तुमच्या सर्व सहकाराक काळजा गुंडायेचे दिनवास. आमच्या फिरगेजेन हर एक कार्यांत वाजंत्र केलो तशेंच आमच्या भुरग्यांक तरबेत करूंक तांची तालेंतां उर्जीत करूंक बेसाडचो आमकां सेवा दिवचो प्रवीण मुडीपूर तुकाय देव बरें करूं. ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या सर्वांक एका सुत्रान देव बरें करूं. थँक यू ऑन अँड ऑल. सर्वांक धन्यवाद पटयल्या मानेस फ्रांसीस तुमकांय देव बरें करूं. आतां मानाच्या जाग्यार दवरलो पवित्र पुस्तक बायबल विकार बाप आनी गवळीक परिशदेचे संदेश मानान आनी भक्तीपणान पुरुषावार पाटी इगर्जेक व्हरतले. सर्वांनी उबे रावचें. गवळी परिशद संदे सांगत आसा बायबल रिडर्स दयाकरन हांगासर मुखार रावचें. बायबलाक आमी खंयच्या रितीर मानान हांगासर हाडून आयल्यात त्याच मानान आमी थंयसर इगर्जे कुशीन उरनेच्याक.
cheek, olive, cheek, my cheek, cheek, cheek. Cheek, olive, cheek. फातिमा मायेच्या मोगा सावळेंत मळगडेचे बवार्तेचे जिणे देख घेवन ल्हाना व्हडा संगता मेळोवन सर्वांची देणी संगता घालून हाडला अर्थभरीत समुदाय गीत गावच्याक तयार आसात गायन पंगडाचे सांदे. Cheek. Ai so vorto di
आमच्या पुर्वजांच्या काळार ओजे काजाराच्या कार्यान एक प्रमुख वांटो. काजाराच्या तयारेक पयल्या दिसा कुटुंबांची सांगाता मेळून रांदपाक गरजेच्यो वस्तू ओज्या रुपार हाडचे आनी सांगाता मेळून रांदचे. आज हो ओज्याचो पुरशाव घेवन तयार आसात आमची लुर्द वाड्यागरा. Hello, testing. मुगचनो जमलेल्या सुमेस्तांक देव बरो देस मागता. कंडी जावणी आसमच्या मिया पदवांत बवरत्या संभ्रमसो बवरत्या अभिमानसो देस जावन आसा. सगळे फिरगस कुटाम आयच्या दिसा फातिमा मायेच्या या पवित्र शेतांत आमी एकवटल्या वाजता. ह्या दिसाचो संभ्रम हांगासर सलोन्स आसा. आतां हांगासर पयले सांस्कृतीक कार्य जावन रोसाची वजी मनोरंजन कार्य तुमचे मुखार सादर जातले. रोसाची वजी एक अपुरबायेची संस्कृती आदी मागातावन असली रिवाज. तर मगच्चनो आता तुमचे मुखार आमी लुर्द वाड्यागरा. ये गरजेच बण्या हो म्हणतात का? ये गरजेच बण्या हो म्हणतात का? तुका पडिसे ताका काण ऐकनंतर केप्पा तो. ये गरजेच बण्या हो म्हणतात का? बापल्यांनी हां मावश्यांनी हां मामांनी माम्यांनी हां हां आज्यांनी आजेंनी हां पोदोर मोदोरनी हां आणि सर कुटुंबदारांनी हां आणि वाडेकारांनी हां बांदून हाडली वोजी घेवन आमी मोटवाच्या बगलेर उबी आसा. हां भितर येवयाती गा. वय खंडीत घरचो येजमण वडल तावन चिंता करते आसा वजी कितें पावनात म्हणून. खंडीत जावनी वजेकारांक मोगाचो स्वागत मागता. Karama, meta setrai.
गुरुकारामा सकड पावल्यातले पावल्या रे सकड तो कोंबो दवीद कया दिसना न्ही आयलो आयलोय खंय असलोय तो वाट कशी जाली गुरुकारामा वाट कयता रे वाटीन बियरीन बियावन दिलो कासू सोरो आसलो तोय मुग्धलो गे तोय मुग्धलो ते नाही गुरुकारामा आनी काल रे आयली वाट आयली वाटी वय वाट बरी असली मो किते आमचो दुकोर सुटून राणा दवलणी रे अय्यो दुकोर जावलो की वय म्हणटा ओ मागीर हांव सोदून गेलो म्हाका मेळ्ळोच ना वय गुरुकारामा सांग घरच्या कुटुंबातर्फेन तुमका पान पडूत कसो मान आसा घरचो यजमोन इल्ले मुखारे पळय इल्ले मुखारे देव बरी करूं पावले न्ही गुरुकारामा पान पडूताक पावले ये गुरुकारामा सांग मा मागीर भलायकी पुरा कशी आसा भलायकी काल रे किते कांय ब्रेजन ना किते ते 4 वर्सां पयलीं म्हाका ते कुंकडाची शिकायले न्ही कुंकडाचे शिक वय चिकुनगुनिया ते आयल्या चिकन नाही रे ते चिकुन रे ते आयल्या प्रांत पुरा म्हाका घंटे पुरा धुम पुरा दूख ओ वय न्ही तांतून गांठी दुकानी आसता वय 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 गुरुकारामा सांग आता तुम्ही पयस तावन आयल्यात न्ही गे वय तुमचे पाय आनी पुरा मस्त वल्ल्यात दिसता वय वय आता ही ओजी पुरा सकयल देवयचे न्ही वय खंय गेलो आमचो घरचो यजमोन इल्ले मुखार येवन मुड्याक हात दी पळय मुड्याक 17 मुडो परती किंटवाल आसा गे म्हणून देवय सकड ओजी देवय जायत गे देवय ये गुरुकारामा सांग मा मागीर वयवट पुरा कशी आसा आता वयवट काल रे वयवट कांय प्रयोजन ना किते ते सरकारची काश्टी येयल्या उपरांत कांय प्रयोजन ना रे काश्टी वय ते काश्टी न्ही गुरुकारामा काल रे ते जीएसटी ते आयल्या उपरांत कांय प्रयोजन ना रे वय न्ही जीएसटी आयल्या उपरांत सगळ्यांक इल्ले लॉस जाला वय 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 मागीर कृषी आनी पुरा कशी आसा गुरुकारामा कृषी आसा ते रांद कर सोडी जाय न्ही कृषी करूंक रांद करिल्ले आमकां जाय न्ही गुरुकारामा खावंक वय किते गेले गुरुकारामा रांद दुकरांनी गाड काडला रे पास काय धरून येता पास धरलो बोरू दुकोर बेलिसान काल तेजी बोबू दुकोर पडला म्हणून तशें आमी म्हाजे खात्रीन हाडे सांगले आले गो खात्रीन दुकोर पडला आले वांट म्हणून आले वांटी जेतनी गुरुकारामा दुकोर पडल्यार वय तशें हांव बेलिसे दुकोर हाडूंक म्हणून गेलो वचून बोळितना काले रे मार्सेलाटसो भेटो पडला रे अय्यो मार्सेलाटसो भेटो वय म्हणटा मागीर काले गेले मागीर तेका थंय सुटयले मागीर प्रसन्नाचेर वचून दोनूय दुकरा मास्कारान आयलो ओ जावन दी गुरुकारामा सांग आतां हांगासर साबार ओजी आयल्यात न्ही गे वय पियांव आसा तेंडली आसा वय बेंडा आसात गडाय आसा एक व्हडलो मुडोय आसा कोंबोय आसा वय आतां ही पुरा कोणाची म्हूण आमकां कळची कशें ताका आमी एक संगत केल्या न्ही किते ती आमची प्रमिला बायक आसा तिचेर एक लांब चीट आसा न्ही पद गमतसा आस आज लिल्ली बायेच्या पुतसो आस रोस गोची आयल्यात पडे रास गांको आसात वव्यो आणि वेर्स टायटस मामस दुकर आणि जोजेफिन मावशीस बकरो सेलीन बाईचे बोंडे आणि तिमोती बोजीचे आंबडे प्रेमोस वडलो मुडो मिया पद गमत सा आस आज हरीश
देवाच्या भावसो आस रोस रोसू गोची आयल्यात पडले रास रास गांको असात वव्यो आणि वीरस वेर्स अल्बट बापूस काससरो आपले मौशीसो इंदासर आणि ताबाईची केळी आणि अल्पन्स पोजची पडवाली येम्मी बाईची तोरणी बाची हो तरणी बाजी मी अप्पादाव गम्मत सास आज अजिताबाईच्या बापासो आस रोस रोसू गोची आयल्यात पडले रास रास गांगो असात वव्यो आणि वीरस वेर्स मिल्यान आकी सोपियाव आणि बाचिल मामाची लसण लेकिताबाईची पपाय आणि किशोर दाटूची गडाय दाविदासो गांसको गमसो कोंबो पदाव गम्मत सास आज आलिना बाईचं भावसो आस रोस रोसू गोची आयल्यात पडे रास रास गांकू असात वव्यो आणि वीरस वेर्स जीवनाची दुधी आणि अळडीनाची मोगी तेजसची तेंडली आणि दंसनाची बिमली रंजूची गावची बेंडा गमची बेंडा मी पदाव गम्मत सास आज आश्लियाचा बापसो आस रोस रोसू गोची आयल्यात पडे रास रास गांको असात वव्यो आणि वीरस वेर्स प्रसिल्लाचे आंबे आणि रबाटाचे लिंबे प्रमिल सुखवलो आणि प्रियास अवलो राजशती तरणी मिसा हो तरणी मिरसांग मी पदाव गम्मत सास आज अश्विलाच्या बावासो आस रोस रोसू गोची आयल्यात पडे रास रास गांकू असात वव्यो आणि वीरस वेर्स मी पदाव गम्मत सास आज जॉन्सनच्या मामासो आस रोस रोसू गोची आयल्यात पडे रास रास गांको असात वव्यो आणि वेर्स वेर्स सदैक आणि शोई डान्स मौजूद मिनी काल रे तो काल सांगता मौजूद ताका इल्ले नासा जायगे गुरकरामा तुका समजत आहे वय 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 ताका इल्ले नासा जायगे हंगा नासा एवढोल चोपरा नाचते असा नी आम्ही वय गल रे गल्ले, आदर गल्ले. आदर लिंक झाला तरणात बोनाचे मिळा देणे सुयोगासा मजा मार फाल्या किते गोडा चिंतला कोणे आयच्या दिसा मजा मार ह्या संसारात पावलक बारा स्वर्गाक बोरची आसत दारा थिएटारा बियर भारा रोस्त्यार दिसतात सुंदर तारा हे तरणाट बोणाचे मिळा देणे सुयोगासा मजा मार फाल्या किते घोडा चिंतला कोणे आयच्या दिसा मजा मार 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 ये गुरकरामा हा सांग मा आमचे रोसाचे कार्य आणि की जाऊ का सांगा होय वेल इल्लो उनो आसा आमका होय ते होय आमच्या घरच्या यजमानातर्फे आमकां काही मर्यादा काही मेळोना न्ही मर्यादा इल्ले बरीच दिल्याने गुरकरामा ते न्ही रे आनी खंयचे? बोतलीची मर्यादा आमकां मेळोना न्ही हो खंय गेलो आमचो गोरसो हाडणे ते तसं आयले एक ओडली बोतलो पहिले इल्ले मुखार येवन दी पहिले मुखार येवन काणे देव बरें पावलेने गुरकरामा पावलेने ओजी पाव येतने रानपत्री ओजी पाव येना गुरकरामा ओजी पुरा रानपती पाव येने गुरकरामा होय होय पावय कणगे
आमच्या वाड्यांत संतोषाचो दीस आमच्या गुरकाराच्या पुताचो रोस येजमान येजमानीचे काळीज फुल्ला आज घरांत येवन पडल्या पोज्यांची रास UKG भुरग्यांचे ॲक्शन सॉंग तुम्ही पळयला न्ही वर्ड आनी ॲक्शन सॉंगाक स्टेप्स घालचे पळोवंक मेळचे भोव उणे ल्हाना व्हडा संगता मेळोवन सान थॉमस वाड्यागारा ॲक्शन सॉंग करूंक भायर सरल्यात तांकां आमी स्वागत करया गे आतां सान थॉमस वाड्यागारा असलो बेरो बुडकुलो घेवन सॉंगाक ॲक्शन करूंक तुमचे मुखार आयती आसात तांकां आमी वेदीक स्वागत करया आनी ह्या पदाचो आनंद भोगया आनी संतोष पावया असलो बेरो बुडकुलो घेवन सुडकडा पेतालो वयतो सुडकडा पेतालो वयतो सुडकडा पेतालो असलो बेरो बुडकुलो घेवन सुडकडा पेतालो वयतो सुडकडा पेतालो वयतो सुडकडा पेतालो तोणको घेवन माणको मारतालो वयतो माणको मारतालो वयतो माणको मारतालो गोणको एकलो तोणको घेवन माणको मारतालो वयतो माणको मारतालो वयतो माणको मारतालो सत्री घेऊन भाकरी विकताली वयते भाकरी विकताली वयते भाकरी विकताली खात्रीन मामी सत्री घेऊन भाकरी विकताली वयते भाकरी विकताली वयते भाकरी विकताली कुंटो घेवन गोंडेर काडतालो वयतो गोंडेर काडतालो वयतो गोंडेर काडतालो पिंटो एकलो कुंटो घेवन गोंडेर काडतालो वयतो गोंडेर काडतालो वयतो गोंडेर काडतालो जाऊन वाईट गोष्ट काढतालो वयतो वाईट गोष्ट काढतालो वयतो वाईट गोष्ट काढतालो टाईट जाऊन वाईट गोष्ट काढतालो वयतो वाईट गोष्ट काढतालो वयतो वाईट गोष्ट काढतालो रुजाराम इजार घालून बाजाराक वेतालो वयतो बाजाराक वेतालो वयतो बाजाराक वेतालो रुजाराम इजार घालून बाजाराक वेतालो वयतो बाजाराक वेतालो वयतो बाजाराक वेतालो शिंक्यार बसून शिंको काढतालो वयतो शिंको काढतालो वयतो शिंको काढतालो शिंके राम शिंक्यार बसून शिंको काढतालो वयतो शिंको काढतालो वयतो शिंको काढतालो मुंडल
मारतालो वयतो डान्स मारतालो वयतो डान्स मारतालो डॉल्फिया डॉल्फिना घेऊन डान्स मारतालो वयतो डान्स मारतालो वयतो डान्स मारतालो ಒಂಟಿರ್ ಬಸ್ಸೋನ್ ಪೊಂಟಿ ಪೇಟೈತಾಲಿ ಹೋಯ್ತೆ ಪೊಂಟಿ ಪೇಟೈತಾಲಿ ಹೋಯ್ತೆ ಪೊಂಟಿ ಪೇಟೈತಾಲಿ ಕುಂಟಿ ಮೇರಿ ಒಂಟಿರ್ ಬಸ್ಸೋನ್ ಪೊಂಟಿ ಪೇಟೈತಾಲಿ ಹೋಯ್ತೆ ಪೊಂಟಿ ಪೇಟೈತಾಲಿ ಹೋಯ್ತೆ ಪೊಂಟಿ ಪೇಟೈತಾಲಿ घेऊन पिला मार्केटिंग वेतालो वयतो मार्केटिंग वेतालो वयतो मार्केटिंग वेतालो दोन्ही शिला घेऊन पिला मार्केटिंग वेतालो वयतो मार्केटिंग वेतालो वयतो मार्केटिंग वेतालो राम कॅमेरा घेऊन फोटो काढतालो वयतो फोटो काढतालो वयतो फोटो काढतालो सावे राम कॅमेरा घेऊन फोटो काढतालो वयतो फोटो काढतालो वयतो फोटो काढतालो सेल्ली मिल्ली घेऊन मिल्लाक वेताले वयते मिल्लाक वेताले वयते मिल्लाक वेताले बरीक सेल्ली मिल्ली घेऊन मिल्लाक वेताले वयते मिल्लाक वेताले वयते मिल्लाक वेताले सोज कोंत घेऊन देश म्हणतालो वयतो देश म्हणतालो वयतो देश म्हणतालो मोदू सोज कोंत घेऊन देश म्हणतालो वयतो देश म्हणतालो वयतो देश म्हणतालो आरसो पळून दांत घासतालो वयतो दांत घासतालो वयतो दांत घासतालो गोरसो लोरसो आरसो पळून दांत घासतालो वयतो दांत घासतालो वयतो दांत घासतालो गोरे जाऊंक पावडर घालताले वयते पावडर घालताले वयते पावडर घालताले काळे फुला गोरे जाऊंक पावडर घालताले वयते पावडर घालताले वयते पावडर घालताले la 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 आता वाड्यांतल्या नेणट्यांक, जाणट्यांक, तरणाट्यांक, सांगातगाळ, तमीळ, कोंकणी, हिंदी,
मल्याळम आणि कन्नड भाषेच्या रिमिक्स पदांक अपूर्बाईचे नृत्य प्रदर्शन करूंक तयार आसात वेलंकनी वाड्याकारां. जोरान ताळयांच्या आवाजान तांकां स्वागत करया. ये कैसी दूरी है, कैसी मजबूरी है, दो पंछी पड़ जाए प्यार में तो मिलना जरूरी है. सुन ले ओ बेदर्दी, तूने तो हद कर दी. अरे कब तक चलते रहेंगे तेरे वादे ये फर्जी. ओ तेरी फोटो लेके हाथ में, अरे जागूं मैं तो रात में. ओ तेरी फोटो लेके हाथ में, जागूं मैं तो रात में. नींदे उड़ गई मेरी जब से लगे इश्क के विंग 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 विंग. तेरे लिए दिल का टेलीफोन है बजता रिंग रिंग रा रिंग. ओ मेरे दिल का टेलीफोन है बजता रिंग रिंग रा रिंग. सजना दिल का टेलीफोन है बजता रिंग रिंग रा रिंग. ओ मेरे दिल का टेलीफोन है बजता रिंग रिंग रा रिंग. त्या सोबीत दोळ्यांनी म्हाका पळय नाका गो. पळयल्यार ओडना काळजाक्या खेळय नाका. त्या सोबीत दोळ्यांनी म्हाका पळय नाका. पळयल्यार ओडना काळजाक्या खेळय नाका. कित्याक म्हूण समजना तूं बाय देखताना हरद्यान काळीज हें घालता ओडकणा. कित्याक म्हूण समजना तूं बाय देखताना हरद्यान काळीज हें घालता ओडकणा. और मटक मटक चली मेरी जान किधर है, बेबी तेरी बॉडी का प्राण किधर है. मेरी तरह यार न दिलदार मिलेगा, तुझे देखूं तो सांसें चले. आजा लैला लग जा गले, मजनू खड़ा तेरे विंडो तले. आजा लैला लग जा गले, मजनू खड़ा तेरे विंडो तले. ചിരിമണി മുല്ലേ ചിത്തിര മുല്ലേ സുഖമല്ലേ സുന്ദരി മുല്ലേ ചെല്ല നിലാവിൻ ചുംബനമേൽക്കാൻ സുഖമാണല്ലേ. ചെമ്പകമലരെ കളി പറയാതെ കരിവണ്ണെ കൊതിത്തുള്ളാതെ മധുവിധുരാവിനെല്ലാം കണ്ട് പതിവാണല്ലോ. കണ്ണിണകൾ
മണമാണല്ലോ കവിളിനകൾ ചോന്നു തുടിക്കണ പതിവാണല്ലോ സ്നേഹം തൊട്ട് തൊട്ട് തരുമോ കനവിൽ മുട്ടി മുട്ടി നീ വരുമോ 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 I just wanna love you ചുണ്ടിൽ തൊട്ട് തൊട്ട് നൽകാം കനവിൽ മുട്ടി മുട്ടി ഞാൻ തനിയെ പോരാ ಪ್ರಪಂಚಾನ್ನೇ ಒಂದು ರೌಂಡು ಹಾಕಂಬಂದ್ರು ಇಂಥ ಚೆಲುವೆ ಸಿಗಕ್ಕಿಲ್ಲ ಇವಳ ಅಂದ ವರ್ಣಿಸೋಕೆ ಒಂದು ಜನ್ಮ ಸಾಲಕ್ಕಿಲ್ಲ ಶಾನೆ ಟಾಪಗೌಳೆ ನಮ್ಮೊಳಗೆ ಶಾನೆ ಟಾಪಗೌಳೆ ಶಾನೆ ಟಾಪಗೌಳೆ ನಮ್ಮೊಳಗೆ ಶಾನೆ ಟಾಪಗೌಳೆ ಮುತ್ತು ರತ್ನಾವಳ ನಮ್ಮಂಕೇನೆ ಇವಳು ಒಮ್ಮೆ ನಕ್ರೆ ಡೌಟೆ ಇಲ್ಲ ಶಿವ ಡೌಟೆ ಇಲ್ಲ ಶಿವ ಇವಳು ಮಂಡ್ಯ ಸಕ್ರೆ ಶಾನೆ ಟಾಪಗೌಳೆ ನಮ್ಮೊಳಗೆ ಶಾನೆ ಟಾಪಗೌಳೆ ಶಾನೆ ಟಾಪಗೌಳೆ ನಮ್ಮೊಳಗೆ ಶಾನೆ ಟಾಪಗೌಳೆ ಆ ಕಡಲ ಮುತ್ತಂಗೆ ಇವಳು ಮಹಾರಾಣಿ ಕತ್ತಂಗೆ ಇವಳು ಇವಳಂದ ನೋಡೋಕೆ ಕಾಮನ ಬಿಲ್ಲು ಬರ್ತೈತೆ ಕಾವೇರಿ ಬಿರ್ಸೇನೆ ಇವಳು ಆ ದಸರಾ ಸೊಗಸೇನೆ ಇವಳು ಮಾತಾಡಲು ನೀರಿಂದ ಮೀನು ಮೇಲೆ ಬರ್ತಾವೆ ಇವಳ ಅಂದ ಕಂಡು ತಲೆ ಕೆಡಿಸಿಕೊಂಡು ಹುಡುಗರಾಗ್ತಾವ್ರೆ ಲೂಸು ಅಜ್ಜೆ ಉಳಿಸಿಕೊಂಡು ಎಲ್ಲ ಜಯಿಸಿಕೊಂಡು ನಾನು ಕೊಡುವೆ ಒಂದು ರೋಸು ಶಾನೆ ಟಾಪಗೌಳೆ ನಮ್ಮೊಳಗೆ ಶಾನೆ ಟಾಪಗೌಳೆ ಶಾನೆ ಟಾಪಗೌಳೆ ನಮ್ಮೊಳಗೆ ಶಾನೆ ಟಾಪಗೌಳೆ ಅಂಕುಡೊಂಕು ದಾರಿ ಬೇಡ ಸುಂಕವಿಲ್ಲ ದೂರ ಬೇಡ ಅಂಕೆ ಇಲ್ದ ಶಂಕೆ ಬೇಡ ಸಂತೆಯಲ್ಲಿ ಚಿಂತೆ ಬೇಡ ಅಂತೆ ಕಂತೆ ಮಾತೆ ಬೇಡ ಕುಂಕು ಬಿಂಕವೆಲ್ಲ ಬೇಡ ದುಃಖಕ್ಕೆ ಹೇಳುವ ದುಃಖಕ್ಕೆ ಹೇಳು ಎವ್ರಿ ಡೇ ಬಿ ಹ್ಯಾಪಿ cheek, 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 cheek. वाडो एक ल्हान समुदाय ल्हान क्रिस्तव समुदाय मुखांत वाड्यान संगता मेळचे देवाचे उतार वांटून घेवचे सेवा दिवचे गरजान पावचे फेस्तां आचरण करचे आनी सर्वांची देणी संगता घालून कार्यक्रमां मांडून हाड वाडो एक जिवाळ समुदाय जावन रोपीत करचे एक आपुरबायेची रीत आमकां क्रिस्तांवांक फावो जाला. वाडो कशें एक समुदाय जावन रोपीत जाता म्हणलें आपुरबायेच्या गिताद्वारे वर्णन करच्याक मुखार येतात सांजुजे वाड्यागारा.
जोरांतळ्याच्या आवाजान तांकां वेदीक स्वागत करया. It's 12:23 p.m.
चीक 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 सल्लूची गजल ऐकल्यात गी तुम्ही चिंतूंक पुरो कोण हो सल्लू म्हूण वय सल्लूची वळख येदळूच सान लॉरेन्स वाड्याकारांक आसतली कशें म्हळ्यार येदळूच थंयसर तांणी सल्लूची गजल बाग 1 आनी 2 हास्य नाटकुलो सादर केला आमी पळोवना म्हूण निराश जावचें नाका आज सल्लूक ती हांगासर आपोवन हाडल्यात आतां सल्लूची गजल बाग 3 पिवडो सल्लू कामाक गेल्ल्या तेन जावची गजल सादर करून आमकां पोटभरून हांसोवच्याक मुखार येतात येदळूच फिरगजेंत आनी वाड्यांत विविध हास्य नाटकुलो प्रदर्शन करून हास्यकारां म्हूण नांवाडलेली आमची सान लॉरेन्स वाड्याकारां आजत रे सांगला म्हणजे बॅग पूरा कानो नेमको आजत रे तू बोस बोल्या तुझे एक दुसरे तुमका कोणी रे आत्ता येऊन सांगलं तुझी कॅन्सल झाले गोत्त नाही रे एंट्री आणि तू बॅग आणि काढे आत्ता अर्बू म्हणता रे तुका मागीर बैरोस रे तावन बैरोस अरे तू का रे थंका बरं येऊन सोडताय एंट्री म्युझिकल रे सर्वे स्पोराथा कालाबो देवा म्हणजे बरकता तू कळ रे अरे पाद्र्यापण आमका दिलं कॉमेडी स्किट रे रेडो सांगो ना अरे तू एंट्री म्युझिकल रे कळ रे एंट्री झिलेले आयो आयो झिलेले मस्ती में आयो आयो झिलेले धनिया ओ धनिया टाइगर हाल रे तुझे धनिया तो गुडच्याला चाललो आज कामाक येवंक की गांव सगळे खबर आसा हा वय रे म्हाका विसरण गेले सांगले बरी तो आमचो केप्पा जिल्हा खंय गेला जिल्हा ए जिल्हा अरे रे तुझ्याकडे एक रूम क्लीन दवरून सांगलो नी रे दवरलाय रे दोन्ही रूमाक दुवर घालून झाला धनिया उडल तू गलावे छक केप्पा दुवर नी रे रूम क्लीन करून सांगले नी केलाय रे रूम क्लीन करूंगी केला धनिया आता करना आयलो मात्र मागीर तो कुडच्याला केदळ येत धनिया तो तेत किस्सो हो तुवें तोटा उदक सुटलाय नी होय वचून फळी काळी जाली जाय धनिया हांव तोटा आता आले धनिया तो आयलो म्हूण दिसता मारलो ताने कोणाक मारले धनिया मारलो नी रे ती तसे नमस्कार करायची रीत ओ चाललो मारलो तू येता ना तुझं सामान वस्तूर बद आडणं येलाय मग पूरा मुदगर एकत्त बोटल्या रडला सड्ड काय नाही इल्ल्यास अडला ओके जायत बरे करून काम कर म्हाका एक मिटींग आसा हांव वचून येता तो कोण जिल्हा
हांव मिटिंगां वचून येता. हा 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 धनिया ये तुम्ही मिटिंगा येता ना म्हाका एक बॉटल हाडा. तुका बॉटल न्ही रे, तुका एक मरणाची भेट ऑर्डर करता. एशेंस फेल्यार तो वेगळी समजताय. तू उठाला धनियांचो हा तुका भारी आसा येता न्ही रे. मागीर काल साहेबा तो धनी पहिले तू चिवडाला तू ताचेडे कुसाल गेल्या सायद गी. अरे हांव आज आयलो मात्र न्ही रे. धनी कशें म्हण म्हाका गोत्तायना काय. अरे कॉमेडी गेल्लो ओ चूडाल काही कॉमेडी करता. जाय जाय ते पुरो आसूं दी तुका रूम दाखयता या. हा आयलो ये एसी आसा रे रूमांत. एसी ना एमसी आसा जाय एमसी आसा. ये यार रे चाललो हंगा कामा काही लागी गावांत सगळी खबर मुसो कुचुकू म्हाकाच सांगिन आसतना इला बोल्या खंयचे किताचे रे उल्या चाललो चाललो सांत गंजे गुजरीचे साहेबा पोर उती येऊन गेले आता परतून आयल्यात म्हूण दिसता. गुजरीचे तुझो बाप रे तू की पासकू म्हाका कळोंक उतना साहेबा. ते पुरो आसूं दी चाललो जाय आसा. काल सावली गी सावली गयता साहेबा ते पहिले ते 4 रूक आले त्या ते दोन कातरला नी साहेबा. अरे केप्पा सावली नाही रे चाललो रे. चाललो गी साहेबा आईला बरी इथे बॉटल काढून बसला आपे आपे चाललो ओ चाललो काय साई रे ये रे एमकी सट्टात न्ही रे तुम्ही. एमसी बरे आसा. ए पुस्को पुस्को उसको नाही रे पास्को रे. पास्को काही पास्को तो पोळो गत नाही दिसण कोपर कसे ना नी रे तुझे. तू पिवून काही काही पडन असल्यार तुका मागीर गयता बोलांक मेळचे. हा तू काय रे मर्यादा घट्टाय रे तू. अरे जिल्हा ते आम्ही काम करते तोटा स्वरूप की वही साहेब रे कॉल तुझे कोणाला स्वरूप द्यायचा नंबर असायचा. कॉल कर नागेश नागेश हा नागेश कॉल कर उठलो. ಹಲೋ ಹಲೋ ಒಂದು ನಾಗೇಶ್ ಅದೇ ಯಾನ್ ಜಿಲ್ಲಾ ಬಾತರ್ನಿ ಮೂಳೊಂಜಿ ಮಲ್ಲೊಂಜಿ ಸರ್ಪೋಂಡಿ ಶಿರೋರ ಬತ್ತದ ಪತ್ತದ ಗೊರ್ಲೆ ಮಾರೆ ಮೂಳೆಂಗ್ ದಾಯ್ತು ಅನ್ಬಿಡಿ ಪಣೊಂದ ಇರಿಜ್ಜಿ ದಾದಾ ಲೇಟ್ ಆಗ್ಬಿಂಡಿ ಅವ ಇರ ಆಯ್ನಾತ ಬೇಕವಲೆ ಇರ ಇಲ್ಲಿ ಗೊತ್ತಾಂಡೆ ಕುರೆ ಬಟ್ಟದ ನೀನ ಇಲ್ಲಿ ಅಂದ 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 ಆರ್ನ ಸರಿ ಸರಿ ದೀಪ येताय ये चुल्लू लेट जायत इल्ले लेट येताय. येतो तो येता लेट येताय तू एक काम कर तू ते तोटा कसो ना त्या सरपंचाला 2 दोले धर तो स्वरूप कयाला माट टाक सोग्या डायरेक्टली आमका मेलसो ना बेरोंग कष्ट आयत तू तोटा कस आणि इलेक्शन होता का तट्टा राईट आ तोटा आता तू अरे जिल्हा तोटा स्वरूप आल्यार कसे साहेबा काम करचे कसे ते सोड आता फाल्याताना हांव काम करणं सुरू करता म्हाका स्वरूप सापल्या रे. ते करेक्ट साहेबा तुका सापल्यार सोरप तुका सापल्यार सोरपाक आम्हाला जाय तुका काही जमचे ना. काय रे ए नागेश काय रे ನಾಗೇಶ್ ಐಲೋ ಮಂಡಿಸ್ತಾ ಜಿಲ್ಲಾ ಒಂದು ಕುಂಟೀರುಂಬೆ ಒಂದು ಕುಳ್ಳೆ ವಿಜಯ ಕುಳ್ಳೆಜಿ ಅಸಿಸ್ಟೆಂಟ್ ಜನ ಉತ್ತೀನಿ ಬತ್ತುವೇರು ಇವಂಜಿ ಬೇರೆ ಲೇಟ್ ಗರ್ಚನ ಕಮ್ಮಿ ತೂ ರಪ್ಪದಾಗ ತೊಟ್ಟಾಗ ಪನೋರು ತೊಟ್ಟ ತನಿ ಮಾಟಿ ಉಸ್ತೊಂದಿತ್ತು ಅನೇಸನಿ ಹೊಪ್ಪಳ ಇಲ್ಲ ತಗ್ರುತ್ತಾರೆ ಗುಣಿಯ ಸಂಚಾಡೆ
पोणूस काय इंता साहेबा पोणूस मुगदून 2 महिने झाले अरे केप्पा कोणास नाही तुझी बिकना अरे पोपला जागृत कर रे पोपला पोपला जागृत बळेदा बळेदा बोले बोले बळे दूर दूर इंबे केबी गेला जिजू जागृत छो देवा सौरभ दरून गेली नी बस का अगे रे कबर बरा काय ना साहेबा तू आईला इनी आणि मेले तंगा होय गे पूर बऱ्यान गेला अंग असता मागीर धनियाचे सांगून जायना नाही पूर धनियाचे धनिया लोकेत्र धनिया ए धनिया मारलो त्या सोरपा गाडी की मारू नाही रे तू काला मारलो अरे सोरपाक मारलो नाही रे धनिया काय नमस्कार केला साहेबा धनिया हे काळे राव ऐकता सौरभ हे रे सौरभ हा धनिया ती तोटलो सौरभ की धनिया किस्तू दावा नाही सौरभ म्हणून काळे घरचे नामका गोतावण जिल्हा गाडे कोणी एक नागेशाचे नंबर असले तसे रप्प नागेश कॉल गेला तर सौरभ जरूर ते तोटान माट येऊस्तो नसतात जिल्हा काही ताका तोट दाखवून भितर राहिला म्हणून दिसता आता आपल्याला गोत्ता येता का आपैजे वडी मग बिडबेಡ उन्ना ಶ್ರೀರಾಂಪುರ ಗಲ್ಲಿ ಸುತ್ತು ಮುಂಡಕ್ಕೆ ಬಂದ್ರೆ ಮಚ್ಚ ಎದ್ದು ಬಿಡಬೇಡ ಉನ್ನ वडी मग काढ रे कुसाल अंगा उलवण असताना उंदीर धन्या उंदीर पुरा बरोवन घर सोरप हेंग बैसरले धन्या हेक्के मुस्करी रे तुझी उंदीर मारचे अरे तू वाघ मारले बरी करतोय तू मारचे पळे तर सौरभ अंगा भितर राहिलो म्हणजे काळे धनिया आता काही बूद सांगा धनिया अरे जिल्हा तो सौरभ असला जागो मग पळी जाई दाखी रे या ओय धन्या या धन्या एने वस्ताचे धन्या बस या धन्या जागृत साबात गेली रे बसको साबात नाही बसको नाही रे तुझे एक विषय विचारायचे म्हणजे चढवता म्हणून का रे नाही रे पूरा गोसो नेमकी एकच वाट असते रे वही साहेब बात दी तर एक स्वाट पुरा निशिन आणत तुझे होय की जाऊया साहेब आताच्या काळात कोण वाट सोडणं देतात झाल्यावर ज्यांनी तोटाच्या मधल्या वाट सोडणं दिलं बाय साहेब येत काढ नाही माझं इथलं कष्ट आहे कोणाला बोला पपलोकलो नेला रे नाही अरे एकलो आईलो रे ومال حبيبي مالو قولوا لي واش جرالو البارح كان يبغيني واليوم تغير حاله كان ديما فيا يسول وغيابه عليا طول لازم شي حد في باله والله حالي ملعاو ಬಣ್ಣಗ ಇಂಬೇನ ಮೋಣೆ ತೋಡ ಎಂಕಿ ಏರ್ಪೋರ್ಟ್ ಪೋಯರ್ನೆ ಬಾರಿ ಬಂಗಾಪು ए उस्मान काका अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम आई सवात अस्सलाम वालेकुम हम क्रिस्ताव रे ससना से विषय ओ सॉरी तेनी अरे उस्मान काका ओडे ನಾನು ಏರ್ಪೋರ್ಟ್ ಬಂದ್ಲ ಏರ್ಪೋರ್ಟ್ ಎಂದಲ್ಲ ದುಬೈ ಬಂದಲ್ಲ ಹಾ ದುಬೈ ಬಂದ್ಲ ದುಬೈ ಕಾ ನಿನ್ನ ಬ್ಯಾನ್ ಎಲ್ಲ ಕ್ಲಿಯರ್ ಆಯಿಲ್ಲ ಬಾವಾ ಬಾಬಾ ಅದೆಲ್ಲ ಕ್ಲಿಯರ್ ಆಯ್ತು ಕ್ಲಿಯರ್ ಐ ಸಬಾ ಸಪನಿ ಪ ದುಬೈ ಬಂದಲ್ಲ ಎത്ര ಮಣಿಗೆ ಫ್ಲೈಟ್ 3:30 മണിക്ക് ಒಕ್ಕ ಅಪ್ಪ ನೀ ಬಂಡೆ പോണ ആയ് ശരി അപ്പ ഞങ്ങൾ കാണാം ಲೇಟ್ ಆಗಿ അവിടെ തുപ്പാണ്ട ಸರಿ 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 ಇದು ತುಪ್ಪು ಪಾನ್ ಪಡ ಹೊಡ್ಲ ನೀ त्याची बारी ओळख आजचे ओळखी साहेब आजची ओ बारी फेमस चाललो नी रे एक वर्ष पहिले वो आमचं उस्मान काका रे वो आकाशाने दोघा बुरगी ती दुबई असती अक्का दुबई असायची बारी असेनी अक्का अक्का पासपोर्ट तिकीट पुरा बुक करणं दिल्यानी ओ दुबई गेला त्याला आणि फ्लाईटर कायला गेलं होते फर्स्ट टाइम येताना पाणपोडवरनं गेला आणि बसवून केला साहेबा बाहेर तू करून जाता आता हा ना ते कोण रे ते एअर होस्टेलचे कोण बघा चढवा हा ते एक चढवा आपण तर नाही सरला अक्का यावे काही तू करचे त्या वायल मग चांगले असता फाटल्या नसो ते कुठली थंडी करायची सुच्ची त्या सुच्ची घट्ट थांबलाय हा नुकत्या जाता आता बरं रोबट असते नाही त्यांना जास्त म्हणून जायचं म्हणून गेला वो फाटल्याने हचे सण्ಣಿಗೆ त्या बाळ मुचे सण्णी ಗೊತ್ತು ना साहेबा फाटल्याने बाळ मुचे थंडी बोट्टू घालून बसले असे वाटते अन्य काळ गेलं ते तू सुच्ची म्हणून असं तिच्या कपाळा घट्ट थांबले नाही ती आ म्हणून बो मारली आणि पचक ओरा तू करलं नाही साहेबा हेक मागील जायचे लय आकाशाने अच्छा पासपोर्ट बॅन पोलिसांनी 6 महिना का भीतर त्याचे आता बॅन क्लिअर जाऊन पडतो पैसा असली बरं मनुष्य असतात की साहेब इल्ले तरी काय करते रे पास्को फर्स्ट टाइम न्यायचे असे परत जाता आम्ही काय करून जाता समजा नाही नाने काय करते ಕಾಳನೆ तुमच्या आणखी मुग्धगणांगी ते नागेश तोटांत सौरभ मारून बिल उसून असा तुमच्या पट्टांग आणखी मुग्धगणा फळरंग जाऊन
नाही रे अरे पास्को वो त्याने सेत केला असा नी आका गॅरंटी तो स्वरूप सापता ना तर ते काउंट सापता पळे हां इल्ले बोरे उळे रे तुझं देणी नाही रे तो देणी झाला का चोरे करणं किरी करते रे तू हंगे राव रे हांव कंचे 90 गेल नेता तू राव म्हाका पावर होणे झाला ಅಂದ್ರೆ ಜಿಲ್ಲ त्या सरपाक मारलाय रे काय सरपोगी सरपुले ती वॉशिंग मशीन आता जला गेले सरपू नाही रे सौरभ रे हा सौरभ की साहेबा ते आणखी शोधून तसा तांका मेलवणा की अनेक विषय साहेबा तुझ्या त्या देण्याक असा नाही इले जागृत राहून सांग ओ शेतरागर तोटा गेल्यावर ओ सौरभ आकात साबात काले जागृत दुनियाक सांगून पल्या तो ओडलो मनीस नी साहेबा तो आम्ही सांगले बरं ऐकता की तू एकलो पुस्का ए पुस्का पुस्कू नाही रे पास्कू रे पास्को ने पास्को कोबर बुरा काल रे तुझी कोबर बुरा काय ना नाही गे जायत पुस्को तू बेच्चे जाई ना काय पुस्को समाधान अले अनेक लॉयलो मुंदी ಅಂಬಡೆ ಬಿಟ್ಟ ಕೊಕ್ರ ಬಾಸ್ ನಮಸ್ಕಾರ ನಮಸ್ಕಾರ ಪರ್ಪಳೆ ದೂರೇ ಯಾನ್ ಚೂರು ಮೀನು ಕೊಡಾರ ಬೈನಿ ಮೀನುಗ ಹೆಂಗ್ ಕೊಂಚ ರಡ್ಡು ಮೀನು ದಿಕ್ಕುವೆ ದೈತೆಗೆ ಹತ್ತವಳು ತೋಟದ ಮಾಟೆ ಕೊಂಚ ಮಲ್ಲ ಸರ್ಪ ಬಗ್ಗುతుంಡಿಗೆ ರಡ್ಡು ಮೀನು ಬಾರ್ದು 10 ಗಾಂದು ಓ ಕುಡ್ಚೇಳ ಮೀನು ಬಾರ್ದು ಸರ್ಪಳು ಪತ್ತೋಲೆ ಉಚ್ಚದ ಕುಂಜಿತ್ರೇನಿ ಪತ್ತೋಲಿ ಅವಿಯೇ ಯಾನಜಿ ಕುಸಾಲ ಮಾಡ್ತಾನತ್ತ ದಾಯ್ತ ಕುಸಾಲೆ ನಾ ಪೂಕಿದ ಕುಸಾಲೆ ಅತ್ತೆ ಇರು ಬೆಚ್ಚಾವರ್ಚಿ ಇಂದು ಇರು ಪೋಣಾಗ ಹೆಂಗ್ ಬಯ್ಯ ಕೊಂಚ ರಡ್ಡು ಮೀನು ಕಾಯ್ತದಿಲ್ಲ ಯಾನ್ ಬರ್ಪೆ ಅಂದ ಒಂಜಿ ಮೀನು ಯಾರು ಒಂಜಿ ಯಾವ ಅಂದು ಒಂಜಿ ಒಟ್ಟು ಒಂಜಿ ಯಾವ ಸರಿ ನಾನು ಬರ್ತೆ ಸರಿ ಬಲ್ಲೆ ಬಯ್ಯ ಬರ್ಪೇನು ಇಲ್ಲವಾ ನೀರೇ ಸಲ್ಲು तू मसली अंते साहेबा त्याच्यातील मसली इथं ना मसली नाही आय सवास ते असते रे विषय ओ आका होटलाचे बिझनेस नी रे अन्य मसली अडवून गेले ते साहेब ढांचगी पुढची ಈರ್ನ ತೊಟ್ಟೆ ಹೆಂಗೆ ಬರ್ಚಿ ಆ ತೊಟ್ಟೆದ ಬದಲು ರಡ್ಡು ಮೀನು ಕೊರ್ಲೆ ಯಾನ ಕಂಬೈಡ್ ಬತ್ತ ಹೋಗ್ಬೇನ ಸಾಟ್ ನಿಮ್ಗೆ काल रे तुमचे फुसकेचे घुसाले ते स्वरूपाक मारलंय रे मर्यादा हा स्वरूप अरे जिल्हा खोटान स्वरूप असा आता धनी येऊन माका बोव मारले गेलो पोर्तना मी असे तांका फट्टांगा मारचे पोलायला रसानी गॅरंटी धनी माका काही आ कंचा की तोटा घुसून येता तुम्ही हांगा रावा दोघा जायते राव तो धनी आणि स्वरूप एकच जागेर असा साहेबा आणि तू असो ती बिंगरी मार नाका ले ते बॉटल सांगते ते दोर नस धनी पहिले तू चिवडाला आणि ते पळीला तुका दोरसो ना तो अरे जिल्हा हांव बऱ्यान तोटा घेता म्हाका बिरवाळ येयला आता आनी पोर्तना हांव थंय गेलो जाल्यार तेणी छोऱ्या गेल्यार आसा न्ही ते सोरोप थंय तोटांत आसा न्ही गॅरंटी ताका सापता तो मरता तसंय ना तर हांव तुमकां सापता रे हांव वचून येता ना तुमी रावा जाल्यार कर साहेबा तुका तुम्ही याने काल बरं जाऊन कसा की जायचं जिल्हा हांव येता म्हाका इल्लें काम आसा जाय म्हाका जाडी देयला भला काही रे तू तोटा घेत असताना बोतलींचं सोराट नाही इला तुका इल्ले पण ಕಾಮನ್ ಸೆನ್ಸ್ ನಾಂಗಿರೆ ते ಸೊರಪು ಕೈಗಲ ಅಮ್ಮನ್ ಗೊತ್ತುನಾ ಬಾಟಲ್ ಸೊಡ್ರೆ ಬಾಟಲ್ ನಾತೇನೆ ಬೋಟೆ ದಿಯದಿನ ಬಾಟಲ್ ದೀರ चालू काल झालं रे बार टेन्शन आलं सई रे तेनी तोटा अंतरे दनिया काल झाले तोटा सोरप येऊन सापल्या रे माका टेन्शन देवा मजा दनिया सोरप सापलो की देवा मजा आता काल करतो साहेबा वे त्या घरात कोणी नात्री साहेबा देवा मजा कंचा घेऊन गुरकर कॉल करतो बोले तो तू अर्धा घेतलो हॅलो गुरकरम हांव जिल्हा इथं आमच्या दनियाक सोरप सापला गुरकरम म्हणू किती म्हणी करा गुरकरम म्हणू तुम्ही विकाले विकार तिलसितात की हां जायत हांव हांगा शेजारच्यान पुरो तिलसिता हां जायत गुरकरम हां जायत दवरता ससना सो
सर्वे स्पोराथा खालाबो जिल्हा आहे सांगले तुझ्याकडे देण्या किल्ला जागृत कर म्हणून आता सापलो आणि सौरभ काय रे तुमच्याकडे बोबाट म्हाका एक समाधान निदोगी सोडिनात म्हाका तुम्ही लगाट काढून बळितात तिथल्या सुलावेर काय मरसो ना उरकरण तुम्ही अंग सर काले विषयी जिल्हा पाणकर सांगले तुका सोरप सापला ते सगळ्यांक आपण काढून हांगा सरयला वरी जिल्हा तुझे सगळे काल सांगलाय ना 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 धन्या हांवें सांगून धन्या म्हाका सालोन सांगले तुमकां सोरोप सापला म्हणून देखून खबर आपयले धन्या हांवें तो भाजनाटलो चालू खंय गेला तो भायर गेला म्हणून दिसता ಸಾರಾಯಿಸಿಶೆಯಲ್ಲಿ ನನ್ನ ದೇವಿ ಕಾಣುವಳು ಸುಮಪಾನವೇ ಅವಳಾಗುತ್ತ ನನ್ನ ದೇಹ ಸೇರಿದಳು खाल तुझे हे जिल्हा गाडे काल सांगलाय मग स्वरूप सगळा म्हणून सांगलाय देण्या या केप्पा देण्या तुका सौरभ सापला म्हणून हांवें सांगू ना देण्या सांगू ना मग काल सांगलाय तुझे देण्या तुका हांव थंय तोटाक आयलो न्ही म्हाका आनी तुका झगडे जाले ते जाल्यार हांवें तुका ताचे कडेन म्हणलें देण्याक हांवें सौरभ ही येवन सापले म्हूण पगार नाच सदर करूंक आयती आसात बाळोक जेजू वाड्यागरा जोरान तळ्याच्या आवाजान तांकां वेदीक स्वागत करया हो शिस्ता आंग मुझे धगगे हाव नेणा कुलकुलता काळीज हिवा मोगगे हाव नेणा थल्ली मना आणि हल्ली जीवाची कणकणा तुका पळत पळत रंगतात डोळ्यांची बणा
dinadim, dinadim, la la la, la la la, dinadim, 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 dinadim. गायता गाना डोळ्यात कानात मोनात हाय भोगनांची दलता पाना साखली सोन्याची ही पोरी कोणाची इसकी अदा मेरा दिल गई ही पोरी कोणाची गल्ल्यान साखली सोन्याची ही पोरी कोणाची जातीचे कोली आम्ही हाव जातीचे कोली जागताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसता पळून मुझेच लिल्ली अल्ली इल्ली कंडरे लिल्ली ಎನ್ನ ಹೂಡಲ್ ಪನೊಂದುಂಡು ಅಲ್ಲೆನ ಕುಡೇರೆ ಬಲ್ಲಿ ನಿದೆತು लिल्ली जागताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसता पळून मुझेच लिल्ली अल्ली इल्ली ಕಂಡರೆ लिल्ली ಎನ್ನ ಹೂಡಲ್ ಪನೊಂದುಂಡು ಅಲ್ಲೆನ ಕುಡೇರೆ ಬಲ್ಲಿ मुझेच लिल्ली मोगाचनो हे कार्य भोव अपुर्बायेन चलून येजे तर हाच्या फाटल्यान सबार जाणांचो मिनांत आसा जमल्या सर्वांक धन्यवादाची 2 उतरां पाठोवंक मुखार येता जेनिशा. एक यशस्वी कार्य फाटल्यान जायत्यांचो साबार दिसांचो वावर आसा. हें कार्य कितेंच उणेपण नासता भोव अपुर्बायेन जाला मनशाक दुबावना. ह्या कार्याच्या यशस्वी कारण जाल्ल्या सर्वांचो उगडासकाण दिनवास पटोवंक म्हाका व्हरतो अभिमान भोगता. ल्हाना व्हडा जाणटी मालगाडी विगार बाप आनी सैरे याजाक सांगाता मेळोवन आमचो समुदाय दीस व्हरत्या संतोशान संभ्रमूंक फावो केल्ल्या धन्य देवाक काळजा गुंडायेतावन अर्गां पटयता. येदोळ पर्यान आमचे संगी आसून आमच्या संतोशान वांटेली जावन आमकां मोगाचो सांगात दिल्ल्या कासरगोड वारडो विगारवार मनादीक बाब स्टॅनी पेरेराचो मनपूर्वकी हांव उपकार बावडटा. कितेंच उगोन नासता खंयच्याय वेळार आमकां स रितीन मोगाचो सांगात दिवन आसात. आमचे मोगाळ विगार मनादीक बाप एडविन विन्सेंट कोरेया तुमचोय हांव काळजा गुंडायेतावन आभार मानता. तशेंच देव बरें करूंक म्हणटा मानेस आल्बर्ट डिसोजाचो.
कार्याच्या यशस्वेक पवरल्या फिरगस गोळीक परिषद उपाध्यक्ष मनेस प्रदीप डिसोजा, फिरगस गोळीक परिषदेचे सांदे वाड्याचे गुरकार प्रतिनिधी आयोगाचो संचालक मनेस चार्ल्स डिसोजा, होली क्रॉस कॉव्हेंताचे दोन भयण्यो आनी फिरगस घरांक हांव काळजा गुंडे येतावन उपकार बावडटा. ओजे विविध नाटकुले आनी नृत्य प्रदर्शन करून सर्वांची मनां दादोस केल्या वाड्या घरांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. मुडी पुतावन येवन आमचे संगी आसून आनी वजंत्रा केळोवन कार्यक्रमाची सभाय सडयल्या प्रवीण सर असो हांव मनपूर्वकी उपकार बावडटा. साऊंड सिस्टम चेर साम्यान आनी इतर संगती वदकसिल्ल्या MH प्रकाशाक हांव काळजा गोंडा येतावन देव बरें करूंक म्हणटा. सोबीत रितीन वेदी सोबयल्या स्टेज कमिटीच्या सांद्यांक रुचीक जेवणाची जबाबदारी घेतल्या जेवणा कमिटीच्या सांद्यांक सोबीत रितीन कार्याचे फोटोग्राफी केल्ल्या मनेस फ्रांसीस डिसोसाक आयचे हे कार्य यूट्यूबार लाईव्ह प्रसार केल्ल्या मनेस डेरिक मोंतेरो डेल्सन मिडिया देव बरें करूंक. समुदाय दिसाक दान दिल्ल्या सर दांडींक विविध रितीन प्रोत्साह दिल्ल्या सर्वांक दिनवास. हे कार्य बऱ्या रितीन करूंक आदार दिल्ल्या प्रोग्राम कमिटीच्या सर सांद्यांक देव बरें करूंक म्हणटा. प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन सहकार दिल्ल्या सर्वांचो हांव उपकार बावडटा आनी फातिमा मायेची दाराळ बेसांवां मागता. थँक्यू. वय मुगोचनो खंडीत जावनी आमकां समेस्तांक थँक्यू देव बरें करूं सांगलें आसा. आमच्या जेनेशन खंडीत जावन काजरी जिवितांत एक जाल्यार एक अभिमान व्हरतो एक संतोश आसलो आमच्या ह्या कार्यांत. सगळी ह्या कार्याची एक जबाबदारी आतां घेतली आसा आमचे ओखालबाई जिनेश संगीत. थोड्याच म्हयन्या फुडें ते काजरी जिवितांत एक जालें तरी हांगासर येवन ताजी फिरगज आमची फिरगज म्हणल्यार एका अभिमानान हांगासर येवन सगळें कार्य ताणें सुदर्शन वेलां सोबेलां. जिनिशाक एक जोरान तरेचो आवाज दिवचे आमी अभिनंदन उल्हास पाठोवचे. थँक्यू जिनिशा. आमच्या बिरगस घरांनी तयार केले संभ्रमाचे जेवण आयते आसा. हांव उलो दितां आमच्या मोगाळ विगार बाब एडवीन पिनसेंटकर या जेवणाचेर आशिर्वाद मागच्या. सर्वांनी उबो रावचे. आमी सकडा लागीं येवया. पाटी आसले पुरा मुखार या. सकडा लागीं येया. मोगाळ सर्गींच्या बापा आयचो समुदायाचो दिवस आमकां आचरण करूंक तुवें व्हरतें वातावरण आयच्या दिसा आमकां फावो केलें. सकाळीं धांवन येदोळ पर्यंत आमी सगळां हांगासर सांगता आसल्या तुजें उकरिस्तीक बलिदान आमी भेटयलें आनी तुज्या पवित्र जेवणांत आमी वांटेलीं जाल्या. आतां आमच्या कुडीक गरजेच्या खाण सेवच्याक आमी फुडें सरल्या आसता. आमी सेवंकवेच्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण आमी सेवता आसतना आमच्या कुडीक घटाय मेळटा. आमकां मेळिल्ल्या घटायेन तुज्या राजा खातीर आमी दिसपट्टें वावरूंक आमकां तुजो आदार दी. आमच्या समुदायांत आमी जियेत आसतना एकामेका सांगात दिवंक एकामेका सहकार दिवंक एकामेका व्हरतें बरें मोण दाखोवन आमी सगळ्यांनी एकामेकाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक हुस्को दवरून जियोंक आमकां हर एकल्याके तुज्या कृपेन तूं बरें. आज हें कार्य हांगासर आयोजन करूंक वावुरल्या आनी तशेंच हांगासर आसच्या आमच्या समेस्तांक तुजो आशिर्वाद दी. आमच्या पिडेस्त भावां भयणींक बरी भलायकी तूं लाभय. सबार आमचे मालगडी तांकां आज आयच्या कार्याक येवंक असाध्य जाल्लें आसा. तांचेरय तुजो आशिर्वाद घाल. आमचे भाव भयणी परगांवांत आसात तांकांय तुज्या बेसांवांनी तूं बरें. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. अर्गां तुका सौमेया अर्गां तुका दनिया अर्गां तुका आतां आनी ससना. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. मगोचे न्हू आमी सिंह जेवणाचेर आशिर्वाद मागल्या फिरगज विगार बापा थँक्यू देव बरें करूं म्हणटा. एक विनंती पयले भुरग्यांनी थंयसरेचे कावंटर सरशी कित्याक सांगल्यार फर्स्ट सादारण एक 70-80 बश्यो भुरग्यांक
कितले जेवण जाय तितले मातांनी वाडून दवरतात दयाकन वडिलांनी भुरगीं गेली नंतर आमच्या वडिलांनी येवच्याक विनंती करता जर तर आतां वडिलां गेली तर भुरग्यांची प्लेट तुमकां मेळटली दयाकन आमचे संगीत तुमी सुदर्शन वरात भुरग्यांनी थंयसर घुसपड करचे नाका दयाकन फूड कमिटी आनी ऑर्गनायज कमिटी दयाकन थंयसर सांगा दियात एका लायनाचेरच भुरग्यांनी वचाची फूड कमिटी ते बिजी आसा तर तरणाटे आमचे कोणी आसा तर घुसपड जायनातले पळयात एकच लायनाचेर येचें आनी जेवण स्विकार करचें मुगोचनो हांगासर तुमकां मान केल्ले फुलाच्यो चट्ट्यो आसात दयाकन तुमकां मानान दिल्ल्यो दयाकन तुमी घरा येता आसतना वर्णेच्याक आमी कालती विनंती करता हांगासर स्टेजच्या बगलेक फाटल्या सायडीक थंयसर सगळीं फुलांची चट्ट्यो कोणाक आमी मानान गौरवान दिल्यात तांणी दयाकन वर्णेच्याक विनंती करता मुगोचनो हांगासर जेवणाच्या नंतर आमची गवळी परिशद संदे गुरकार प्रतिनिधी आनी विंचून काडले सकट तुमी दयाकन एक अर्द घंटो आमचे संगीत तुमी रावून हे इगर्जेचे वाठार सगळे नितलाय करन वेचाक आमी कालती विनंती करता मुगोचनो विकार बापाची कालती विनंती आसा एटलिस्ट एक अर्द घंटो गवळी परिशद संदे तशेंच आमकां येदोळ पर्यांत सांगात दिवले तरणाटे आसात तुमी भरपूर रितीर सांगा दिवच्याक विनंती करता मुगोचेनो कालती विनंती आसा जर तर तुमी बश्यो कान घेवन जेवणाच्यो बश्यो कान घेवन इगर्जेच्या वरांडांत पोर्टिगोन तुमी बसले तर थंयसर उश्टे पडटा नितळाय करून कश्ट जातले त्या देखून बश्यो आतां घेवन दयाकन हांगासर जायती बसका काळी आसा दयाकन ह्या चेअराचेरच बसच्याक आमी विनंती करता सांगत आस वेस्ट थंयसर बॉक्स मांडून हाडले आसा उश्टे घालूंक एक बॉक्स आसतलें बश्यो घालूंक आनी एक बॉक्स आसतलें दयाकन उश्ट्याच्या बॉक्सागत प्लेट्यो दयाकन घालनाकान थंयसर 2 बॉक्स आसतलीं आमकां येदोळस कळीत आसा दयाकन तशेंच आमचे संगीत तुमी सुदारसून व्हरचें DJ Sujay. जर तर बिर्याणीचे जेवण तुम्ही स्वीकार करूंक नाका तर थंयसर सादा रायस आसतलें सादा रायस आनी सांबार आसतलो दयाकन तुमकां डायरेक्ट थंयसर वशेत जर तर बिर्याणी नाका तर तुमी चिंता तर दयाकन थंयसर वेज कावंटराकी तुमकां वशेता Tuya, tuya,
गोडव्या संगी करया नमान माहिती आमच्या तारोकाची लागी सरया तिच्या मोगान वाटती आमकां बचावेची गोडव्या संगी करया नमान माहिती आमच्या तारोकाची लागी सरया तिच्या मोगान वाटती आमकां बचावेची केदे वर्ते भाग मुरयेचे रसू जावचे आपल्या देवा आवय तरी आंकवा रावचे सर्भे सांच्याक देख जावन सोपच्याक गोडव्या संगी करया नमान माहिती आमच्या तारोकाची लागी सरया तिच्या मोगान वाटती आमकां बचावेची गोडव्या संगी करया नमान माहिती आमच्या तारोकाची लागी सरया तिच्या मोगान वाटती आमकां बचावेची पलगण आत्मिक सुगंधाचे मोठे रायाक प्रत्येक हाडचे दैविक फळ दिवचे हेवीची जडते पातक भस्मूक जळचे अगते गोडव्या संगी करया नमान माहिती आमच्या तारोकाची लागी सरया तिच्या मोगान वाटती आमकां बचावेची गोडव्या संगी करया नमान माहिती आमच्या तारोकाची लागी सरया तिच्या मोगान वाटती आमकां बचावेची सोभीत कांट्या मदलो शीतळ संद्र स्वाधी कम्र कळंतीचे थंय ना कसलो प्रश्न भितर विंसणारून गोडव्या संगी करया नमान माहिती आमच्या तारोकाची लागी सरया तिच्या मोगान वाटती आमकां बचावेची गोडव्या संगी करया नमान माहिती आमच्या तारोकाची लागी सरया तिच्या मोगान वाटती आमकां